म्हज्या भावान आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुजेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. देवा आमच्या बापा, तुज्या याजकांनी तुजे वेदी भोंवती तुजी भक्ती आनी तुजे परदेची सेवा केल्ली तुका जाय. तांची सेवा तुका सदां समांच्या आनी तुजे पवित्र सभेन तांणी भक्ता तसली फळ दिवच्या ह्या पवित्र याज्ञा वरवीं तांकां फळ मेळ्ळो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बी. आमेन. सर्वेस्पर तुजे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची आर्जा उबारुया. सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दीन बसोया. आमी करून खावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, जोर काडी आमी तुका वाखाणो खावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्ताची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शर्यती जावन तुजे मुखार सदांच आमचेर राखण करता. एकटा बली जावन मारलो आनीक तो मरना, पूण सस्नाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नांवान उल्लासा सगळो संवसार आनी सगळीचे सदांच निरंतरी गायतात तुजे मुखार. खरंच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजें काम जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्वेच्या सत्तेन सोर जीव आनी पवित्रपण जाता. उदें तितावन अस्तंत पर्यंत तुका एक निर्मळ पेटोवन दितच्याक एक आशा परजातून जमयत आसाय. देखून बापा, खालचेपणी आमी हें मागणें करता तुका पेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी तेच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. हो परदीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची.
तेच बरें जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नुव्यान दिवन बसलो, ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सशणीक कराराचें हें रगत, फातकांचें बक्षणमेच्या तुमचे बसून आनी समेस्त मनशां बसून तें वारवतलें. तें म्हज्या उडासाक करात. Poate să gol părgătuia. आमचे सोडवणे वचून तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्ट मरणाचो, ताच्या अनंतरी पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गात सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो परत येतो म्हूण आमी तुजी वाट पळोवन आसा. देखून आमी मुखारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान आमी तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाळ सोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळी इश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र ज्ञान भर आनी जेजू सगळें एक पूत आनी एकच न्हू आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवभाग्य आमकां गुडयेच्या आनी तिचे पोटी सुसे तुज्या भक्ताक भाग्यवंत देवदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या भाग्यवंत दुंगाच्या आनी रैमानाच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विचून काडलेल्या दायसांक आमकां वांटो मेळ्ळो. तशें विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास करता. बापा, ह्या बली वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साका फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या, पिटर पॉल आनी फ्रांसीस सेरांव आमच्या गोडी बापाच्या आनी पवित्र सभेच्या समेस्त गोवड्या आनी मुनियाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पद्य सांगाती. ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बाबतांत आनी प्रिती मोगांक तीर कर. तुजी उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजी थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगतीन ज्या भुताक बांदलेल्या सुमेस्तान मैपतान तुज्या राजून घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून शासनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. ध्यास जेजू वरवीं, ध्यास जेजू सांगाता, ध्यास जेजू दय. पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्वभेदात बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देव घेवन सांगता म्हणया. आमचे बाबा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज
तुझे कुशी सरकार सुद्धा तशी संवसारांचा आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकांती आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्रां बगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सरस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी सर्गीचे बाद आनी आमच्या सोडून जाला जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवरच्यान अतिरेकतेल्याक आमकां तुज्या सोर उदारता कोतीन सहपात्रांतली सुखाय आनी सर्व आकारांतली वाटाय कित्याक राजभक्ती पदवी आनी महिमा तुजी सत्याच्या आसनात सोम्याचे जो क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदुतांमुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशळमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ दोची येताय आनी राजभर चलयताय ससण्याच्या ससना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सौभे आसो तुमचे सौभे आसो माय मग सोबत जावन एकामेकाक शांती दियात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक पयले आमी सोर उबागी मेळटली Oh
मागतोया. प्रितीच्या बाबा, आम्ही घडयल्ल्या या आणि सेविल्ल्या या बली तुझ्या याजकांक सगळ्या भावार्थांक तुझे दैविक जिवीत देव. ह्या संस्काराच्या बळान तुझे याजक मोगान सदां काल तुका एकवटोन आसो आनी तुझे सेवेंत विश्वासी रावो. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांव भी. आतां गवळे बापाचो आशिर्वाद जाल्या उपरांत नवो याजक आमकां तसो पयलो आशिर्वाद दितलो. निमाणे कंतर जाल्ल्यांच सर्व याजकांनी नवो याजक आनी गवळे बापाची तस्विरेक सांगा दिवची. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सोम्याचे नाव सदैव जावं. आता आनी सदां सर्वदा. सोम्याचे नावे आमचो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमचे सोबे आसो. आमेन. देवाचे बोट उपकार. तुझ्या हातांत आसाचे हे जबार. निदान तुझ्या हाडूंक नजा. नात्याची वाल
Jesus will be mine forever. He's mine today. Jesus will be there tomorrow. He was there yesterday. My heart is not troubled, and I'm not afraid. Jesus will be mine forever. He's mine today. Jesus will be mine forever. He's mine today. Jesus will be there tomorrow. He was there yesterday. My heart is not troubled, and I'm not afraid. Jesus will be mine forever. He's mine today. He knew me before I was born and what I would be. The one who knows every star knows even me. Every river that I'll ever cross, he's already faced. Every sin that would be in my life, there is more grace. Jesus will be mine forever. He's mine today. Jesus will be there tomorrow. He was there yesterday.
today. When he died for me on the cross, all my sins were paid. And when I walk through the trials of life, I'm not alone. For every valley that I'll ever face, he gives me a song. Jesus will be mine forever. He's mine today. Jesus will be there tomorrow. He was there yesterday. My heart is not troubled, and I'm not afraid. Jesus will be mine forever. He's mine today. Jesus will be mine forever. He's mine today.
son. They called him Jesus. He loved all men. Heal and forgive. Heal and die. To buy my fire. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth living just because He lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy He gives. But greater still, the calm assurance the child can face uncertain days because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And then one day I'll cross the river, I'll find life's find no more with pain. And then as death gives way to victory, I see the lights of glory and know He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. Life is worth the living just because He lives. Life is worth the living just because He lives. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. You may think I'm fooling what I'm gonna say. I'm not ashamed. Oh, I'm not ashamed. One day I pray, Jesus, take my sin away. And that's when I was born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just
with Jesus, John in chapter 3. Oh, I'm so afraid. Oh, I'm so afraid. Master, you're from God, I really do believe. And Jesus said, be born again. Born again, it's really been a change for me. Born again, just like Jesus said. Born again, and oh, because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. I'm glad, so glad that I've been born again. भक्ति नमन करता हर संतों का गायता मोरिये मोगाली माये तुझे लागे ता आधार तुझो मागता मोरिये आमची शेकाये भक्ति नमन करता हर संतों का गायता मोरिये मोगाली माये तुझे लागी येता आधार तुझो मागता मोरिये आमचे शेकाये और तू आमका शेगुणानी जियोंक आमी सुफळ जिणी तुझे मायपणाचे वडवे वागय आमका देवीक मोगा भक्ती नमन करता रसून तुका गायता मोरिये मोगाळी माये तुझे लागे
God will wipe all our teardrops from our eyes. We're here today, we'll be gone tomorrow, and this life will be for me a memory. We're here today, we'll be gone tomorrow, where we praise the Lord throughout eternity. Today we're getting ready for that final journey, and I'm making plans to stay in my new home. Soon those eastern skies will blue in clouds of glory. At the sounding of those trumpets, we'll be gone. And we're here today, we'll be gone tomorrow, and this life will be for me a memory. We're here today, we'll be gone tomorrow, where we'll praise the Lord throughout eternity. You all join along. We're here today, we'll be gone tomorrow, and this life will be for me a memory. We're here today, we'll be gone tomorrow, where we'll praise the Lord throughout eternity. And where we'll praise the Lord throughout eternity. Where we'll praise the Lord throughout eternity. मातेवाचो वांजेल अध्याय 28 श्लोक 20 अशें सांगता, हांव सदांखाळ संवसाराच्या आखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. मोगाचे न्हू, सोमी आमचे संगी हाजर ना म्हूण चिंतून आमी ताका हेणे तेणे सोदतांव. ताचें हाजरपण आमचे थंय आनी आमचे भोंवतणी पळोवच्यांत आमी संतोश भोगतांव. येया ह्या कंताराद्वारे ताचें हाजरपण भोगया.
एकसुरपणात आम्ही असताना मोगा सांगा तोंडी जायचे मरणातडी कामी पावताना ससाण जीवितला बैतायचे ससाण जीवितला बैतायचे आमचे संगीत तुझ्या त्या मोगापासो सोम्या हांव तुजो जावंक आशेता देखून सर पडून तुझ्या पायांत थळा अर्पिता मोग म्हज्या काळजाचो भेटयतां जिणयेची सुख आनी दूख दयेन घे शब्द आनी चिंतना म्हजी ओपसिता कूड आनी आत्मो म्हजो काकुळतीन कर म्हाका सोम्या तुजो आसरो तूं पातक्यांचो केदाळारी पातकां थावन अस्क जावन आयला समोर पातकांचे घाय थांबय वैजा खऱ्या कुळपेच्या सक्तीन भर गोळ्या बऱ्या
राजवट तुझे राव काळजांत कर धादोस मुजी जिणी संतोषान काळीज हे उमाळून दी विशेव घेऊन होत्म तुझ्या वेंगे बोपोवित तुझ्या त्या मोगा पासो सोम्या हांव तुजो जावंक आशेता देखून सर पडून तुझ्या पायांत थळा अल्पिता मोग मोजा काळजाचो heavy burden down, the hand of Satan had me bound. I called on Jesus and he had compassion on me. Then his love came rushing in and he took away my sin. I was changed. Satan knew I'd been set free, 'cause I've been touched by those hands that were hanging from a tree on a lonely hill that day. He put a song in my heart that keeps ringing. It was Jesus who made me this way. The world can take all the things that I've worked for through the years. It can take this old house I'm living in. Oh, but there's one thing I know, they'll never take away from me, and that's Jesus, who's living within. 'Cause I've been touched by those hands that were hanging from a tree on a lonely hill that day. He put a song in my heart that keeps ringing. It was Jesus who made me this way. Yes, it was Jesus who made me this way.
close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Just so close, so walk with thee. Grant you, Jesus, you're my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. I'm weak, but you are strong. Jesus, keep me from all wrong. I'll be satisfied in all. Oh, just I walk, Lord, close to thee. Just a closer walk with thee. Just a little closer. Grant you, Jesus, you're my plea. Plea, you're my plea. Daily walking close to thee. Let it be, let it be, let it be, dear Lord, let it be, Lord. Time for me will be no more. Grant me gently, safely, oh, to thy shore, oh Lord, to thy shore. Just a closer walk with thee. A little closer. Come on, let's sing. Grant you, Jesus, give me plea. Plea, use my plea. Daily walking close to thee. Let it be, let it be, let it be, dear Lord, let it be. Just a closer walk with thee. A little closer, just a little closer. Grant you, Jesus, you're my plea. Plea is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Let it be, let it be, let it be, dear Lord.
कार्मेल किरण संसारात परगडता सदा दैवी प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण उलो दिला सोम्यान तर वावुरया जावंक आमचें तारण उतरांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशाक हर गांवान गांव उतरांची ऊब तत्वांची धाव पावो कोणशाक हर गांवान गांव दैवीक मिसां हाडूं बेसां हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव हरसिल्लें जावं ताचें पवित्र नांव कार्मेल किरण संसाराक परगडता सदा दैवीक प्रेरण जावंक आमी संपूर्ण उलो दिला सोम्या तर वावुरया जावंक आमचें तारण धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप तवळ जुदेवांनी पावलूचे अपराध मांडूंक नीस कारण कितें तें जावयेत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकांची आनी सगळे सानेद्रीन सभेची जमत आपयजे म्हणून हुकूम दिली. उपरांत पावलाक हाण तांचे हुजीर तांणी उबो केलो. तांचे मदें सादुसेव आनी फारिजेव नांवाच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्षा आसात म्हूण बरें करून जाणा आसून पावल सानेद्रीन सभे लागीं हे परी व्हडल्या ताळ्यान उलोवंक लागलो. भावानो, हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवांच्या कुटुंबान जल्मून व्हड जाल्लो. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाचो आमकां बरवसो आसा देखून म्हाका हांगा तणकेक उबो केला. ताणें अशें म्हणिल्ल्या फरा फारिजेवां आनी सादुसेवां मदें वाद विवाद उठलो आनी सभेच्या सांद्या मदें दोन पंगड जाले. कारण सादुसेव मेल्ल्यांतलें जिवंतपण देवदूत वा आत्मे आसात म्हूण सतमानूंक इन्कार करतले, पूण फारिजेव हें सगळें आसा म्हूण सतमानतले. तवळ व्हड एक बोबाट जाली. फारिजेवांचे पक्षेचे थोडे शास्त्री उठले आनी वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले. ह्या मनशा थंय आमकां कांय गुन्यांव दिसना. एक देवदूत वा आत्मो ताचे लागीं उलयला जावयेत. अशें तांचे मदलो विवाद निबोर जावन येतलो तें पळोवन पावलाक तें कांय पापसून तीर करून उडयतीत म्हूण सरदार भियेलो. देखून सकला देंवून वचून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक आनी कोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फरमायलें. उपरांतले राती सोम्यान पावलाचे बगलेक उबो रावन ताका सांगलें, धैर्य घे. जशें जेरुसलेमान तुवें म्हाका साक्ष दिली तशें रोमान ती तुवें म्हाका साक्ष दिजे. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ बाबा भयणीनो, क्रिस्ती जिवीत एक पंथावानाचें, न्ही गुलोबाची गजरी, न्ही सुशेगात जिवीत, भागार मर्तेरपणाचो कुरो घेवचें जिवीत. क्रिस्ती जिवीत एक पंथावानाचें जिवीत, न्ही सुशेगात जिवीत, न्ही गुलोबाची गजरी, भागार क्रिस्ता खातीर मर्तेरपणाचो कुरो घेवचें जिवीत. मोगाच्या न्हू, एका जिविताच्या हंतांत पंथावन आसात. पंथावन म्हळ्यार कितें? पंथावन म्हळ्यार पयलें तो शब्द समजाचे, नातल्यार हांवें शर्मा सांगून वेस्ट. पंथावन म्हळ्यार चॅलेंजस न्हय गे, चॅलेंजस हो शब्द समजाचे. पंथावन म्हळ्यार चॅलेंजस. जिविताच्या एका हंतांत चॅलेंजस ह्या पंथावन आसात.
आवयच्या गर्भांत आसच्या त्या बाळाक ताचे म्हणले पंतवन आसा. जल्मले उपरांत ते भुरगें वाडून येतना ताकाय ताचे म्हणले पंतवन आसात. भुरगें वाडून व्हड जाता आसतना युवक युवती जाता आसतना फुडार कसो बांदचो म्हणले एक पंतवन आसा. फुडार बांदले उपरांत कुटुंबा जिवीत कशें जियेचें म्हणलें एक पंतवन आसा. कुटुंबा जिवीत जियेल्या उपरांत त्या कुटुंबांत आसल्या भुरग्यां बाळांक कशें पंथा पावोवचें म्हणलें एक पंतवन आसा. आनी आखरेक प्रायस्त ह्या उतर प्रायत आमी पावल्या उपरांत ते उतर प्रायंत आमची जिणी कशें जियेचें त्या उतर प्राय कशें जियेचें म्हणलें पंतवन आसा. हें प्रकृतीचे नियम स्वाभावीक हें हर एकल्याक आसा. खाली क्रिस्तांवांक मात्र न्ही, हेर धर्माच्यांकी आसा. जावं बरो हिंदवांक जावं बरो आपल्यांक ह्या इतर धर्माच्यांकी आसा. हें स्वाभावीक प्रकृतीचे नियम. पूण भावार्थी मनशाक एक विशिश्ट पंतवन आसा. एक क्रिस्ती मनशाक एक विशिश्ट पंतवन आसा. कसलें तें पंतवन? क्रिस्ताक परगट करचें. जें कितें तुमी परगट करताय तशें तुवें जियोवचें. जें कितें जियेताय ताका साक्ष दिवचें. कितें परगट करताय? कुर्सायल्या जेजू क्रिस्ताक. कितें जियेताय? देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. कितें साक्ष दिताय? देवाच्या मोगाक पेल्याच्या मोगाक मरा पर्यंत कुर्सायल्या जेजूक हांव साक्ष दितां म्हणली साक्ष हांव दितां. हें जावन आसा पंतवन आमच्या क्रिस्ती जिविताचें न्ही सुशेगाद जिवीत. हांव म्हाका देव सोमेस्ताक म्हणलें चिंतप न्ही. क्रिस्ती जिवीत पंतवनाचें जिवीत सुलाबाचें जिवीत न्हय. हेंच आयच्या पयल्या वाचपांतून आमकां आयकूंक मेळटा. पयलें वाचप मोगाळ भाव भयणीनो धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें आमकां आयकूंक मेळटा. धर्मदूताचो कृत्य पुस्तक बरयन जावन आसा सा लूक. आनी सा लुकाची विशेशता कितें म्हळ्यार तो आपणाची बरी खबर जनते लोकांक म्हणजे जुदेव न्हय आसल्या लोकांक परगट करता. आतां तर म्हणचे तर अक्रिस्तांवांक परगट करता. आनी ताचे वांजेल असो ह्या धर्मदूताच्या सारांश इतलोच सगळ्या संवसाराक संवसाराच्या कोणच्या पर्यंत क्रिस्ताची बरी खबर परगट करचें हें आपोवन हर एकल्यांक मेळ्ळां. हें जावन आसा धर्मदूता कृत्य पुस्तकाची सारांश. आनी जर तर आमी धर्मदूताची कृत्य पुस्तकां वाचलीं तर इस कथा आमकां आयकूंक मेळटा. क्रिस्ता खातीर साक्ष दिवचें, क्रिस्ता परगट करचें, ते कितें परगट करताय जियोवचें, जियेताय ताका साक्ष दिवचें हेंच आमकां पळोवंक मेळटा धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतलें. पूण आज सांलूक आमकां एक विशिश्ट व्यक्तित्व दिता. तो व्यक्ती जावन आसा सान पावलो. क्रिस्ताक परगट केलें, कितें परगट केलें तो जियेलो, कितें जियेलो ताका साक्ष दिलें आनी रोमांत मार्तिरपणाची ताणें कुरो सोडलो. मोगाळ भाव भयणीनो सावलो कोण जावन आसलो? पावलो कोण जावन आसलो? एक जुदेव मंथनांत जल्मल्लो. सावलो ताचें नांव. गमालिया म्हणल्या थंयच्या फामाद प्रोफेसरा सांगता तत्वशास्त्र आनी धर्मशास्त्र शिकलो एक मनीस. आपणाच्या धर्मा विशयी गुंडायेन समजलो व्यक्ती. आपणाच्या धर्मा खातीर ताचें रगत सळसळटलें आनी जो कोण आपणाच्या धर्मा विरोध रावता ताका तो लागाड काडटलो. आपणाचे धर्म, आपणाचे संप्रदाय आनी आपणाचे रुली रेगरे खातीर जीव दिवंक आनी कोण पाळणांत तांचो जीव काडूंक तयार रावलो एक देश या एक धर्म प्रेमी जावन आसलो पावलो. आनी त्या दामस्काच्या वाटेर ते घोड्याची धांवण तो धांवन आसतना ती घोड्याची धांवण रावता. जिवान जेजू क्रिस्ताक मेळटा. कोणाक नेगार करतलो ताका परगट करता. कितें न लिसायचें म्हणून तो परगट करतलो तेंच तो परगट करता. कित्याक जुदेवाक कुरीस न लिसायचे संख्ये जावन आसले आनी त्याच क्रिस्ताक तो परगट करता आनी म्हणटा हांव परगट करता कुर्सायल्या जेजू क्रिस्ताक. जर तर हांव क्रिस्ता परगट करना म्हज्या जिविताक मोल ना. हांव जियेल्यारी मेल्यारी क्रिस्त हांव न्ही बघा क्रिस्त मुजे तें जियेता
मोगू बडाई करना मोगू हंकार उलयना मोगू हेरांक हिमसून उलयना म्हजो बरोबर सो त्रेयेक देवार जिवान जेजू क्रिस्तार जर तर आमी सा पावलाची पत्रां वाचली तर हाका साक्ष त्या जेजू क्रिस्ताक ताणें दिल्ली आनी हेंच जिवीत जिवंक आयची लितोजी आमकां आपयता मोगाळ भाव भयणो ताकात क्रिस्तांवाचें एक क्रिस्ती मनशाचें जिवीत सुशेगादाचें जिवीत न्ही सुशेगादाचें जिवीत न्ही ह्या गुलाबाची गजरी न्ही भागार पंतावनाचें जिवीत आमी दुसरी व्यक्ती समाजांत ह्या संवसारांत दुसरी व्यक्ती जावन आसात वी आर डिफरंट वी आर नॉट सेम लायक अदर पर्सन्स वी आर डिफरंट क्रिश्चियन्स आर कॉल्ड टू बी डिफरंट पीपल आनी जेन्ना त्या काळार एका क्रिस्तांवाक पळयतना आनी लोक म्हणलो आपले क्रिस्ताचो फाट लावदार तांची जिणी पळोवन तांकां दिसलें हे क्रिस्ताचे समुदायाचे क्रिस्तावाची जिणी जिवची व्यक्ती ही जावन आसली उतरां अक्रिस्तांव मनशाची ह्या जनते लोकांची क्रिस्तांवांक पळयतना खले पंतावान सा पावलान घेतले क्रिस्ताक परगड करूंक गेलो जंतिलाच्या गांवांत गेलो तांच्याच लोकांक ताणें तांकां इन्कार केलो ताका मारलें वयता सकला वण घालें ताचें उस्तूर काडलें ताका नाका जाल्लें केलें पूण तो शर्मेलो ना तो भियेलो ना बगार जशें ताच्या जुदेव धर्माक कशें ताचें रगत सळसळटालें की त्याच जिवान जेजू क्रिस्ताक कुर्सायले जेजू क्रिस्ताक परगड करूंक तेंच ताचें रगत सळसळटालें उर्बा ताची निवना बगार क्रिस्ताक परगड करूंक तो धांवलो आखरेक मर्तेरपण ताणें भोगलें तितलेंच न्ही आपणाचो समुदाय बांदूंक तो वावरलो जेन्ना समुदायांत फुटा पडयतना तो म्हणटा एवकरिस्ताक सेवल्या उपरांत तुमी कशें वेगवेगळे म्हणचे हांव ग्रेक हांव जंटील हांव शिकपी हांव अशिकपी हांव बुद्धवंत हांव हेड्डा अशें कशें म्हणचें कित्याक जो कोण क्रिस्त थंय जियेता तो एकपोटान जियेता म्हूण लोकांक कळयलें ताच्या समुदायाक कळयलें आनी जेन्ना तसोच समुदाय इगर्ज मदीं मुखेल पेद्रू हाचे विरोध आसतना ताका तो खंडन करता तुवें कशें सारकें न्ही हें जावन आसा एक परगड करतल्या व्यक्तीचें जिवीत ताकाच म्हणचें क्रिस्तांव एका क्रिस्ती परजेचें जिवीत पंतावानाचें जिवीत वी आर कॉल्ड टू बी डिफरंट पीपल नॉट सेम एज अदर पीपल वी आर डिफरंट हें जावन आसा क्रिस्ती जिविताचें पंतावन मंगाळ भावा भयणीनो आमच्या बौद्धिज्मांतावन हें आपोवन आमकां मेळ्ळां क्रिस्ता सांगाता आमी आमच्या सैमाक मोन क्रिस्ताक परगडतले म्हणली भास दिवन आज आमी आयल्या जल्मल्या वाडल्या आनी जिवन आसा एकन तेच भेटयल्यांत क्रिस्ती परजा जायना आयताराचे मीस भेटयल्ले वरवीत हांव एक क्रिस्तांव जायना ब्रेस्ताराचे हांगा नवें भेटयल्यांत हांव क्रिस्तांव जायना ह्या आयतारा थोडी मिटिंगां करन थोडे सालां दिवन आमी जियेल्या बरी जायना हांव म्हाका देव सोमेस्तांक म्हणल्या बरी जियेल्यार एक क्रिस्ती परजा जायना एक क्रिस्ती व्यक्ती जायना क्रिस्ती परजा जायचे तर जेजू क्रिस्ताक परगड करचे कितें परगड करताय जेजू कुर्सार मेलो कुर्सायल्या जेजू क्रिस्ता परगड करता कितें जियेताय देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग जर तूं कुर्सायल्या क्रिस्ता परगड करताय ताची जिणी तुका जिवोंक जायना तर तूं पंतावनाचें जिवीत जियेनाय बघा सुशेगाद जियेताय संवसाराचें जिवीत जियेताय आनी जेन्ना तूं संवसाराचो जियेताय तेन्ना तूं संवसाराचो जाताय कुडीचो जाताय स्पिरिताचो जायनाय आनी ताकाच जेन्ना साम पावलू त्या क्रिस्ताची जिणी जियेतना जेजूची उतरां बोवापूरबायन ताका मोती घेतात कितें जशें संवसारान म्हाका द्वेशिल्ल्या बरी तशें तसो संवसार तुका द्वेशितलो सा पावलाची बरोवस आसलो न्हय ह्या संवसाराचेर न्हय ताच्या कालेतीचेर तालेंतीचेर न्हय ताच्या बोळाचेर बगार ताका आपोवन दिल्या त्या सर्वेस्पर देवाचेर ताकात आयच्या
वचपांत पयल्या वचपांत भोवपूर बायन सांगूक म्हणटा सोमी तुजे बगलेन आसा धैर्य घे जे कितें तुवें हांगा परगट केलाय रोमांत वचून परगट कर. कोण बगलेन आसा? संवसार न्हय, मनीस न्हय, तुजे तालेंता न्हय, तुजो वैभव न्हय, तुजे शिकाप न्हय, कितेंच न्हय, सर्वेस्व देव ताच्या बगलेन आसलो आनी ताकाच म्हणटा ताची कृपा म्हाका पुरो आनी हांव फूड करूंक शकता. तें 55 जिवीत हांव जियेता आनी संवसाराक दाखोवंक शकता हांव दुसरो व्यक्ती. हेंच जिवी जिवंक आमकां आज आपणें दिलां. आमचे भरवोसाचे न्हय 10-50 वर्सांच्या सरकाराचेर न्हय, तुमच्या तालेंतीचेर या खालेंतीचेर न्हय, तुमच्या शिकपाचेर न्हय, बघा जिवांत जेजू क्रिस्ताचेर. तादळा मात्र पंतवनान जिवंक आमकां सादी जाता. खले पंतवनात आमचे मुखार आसा मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां दुखल्याचो मोग करचें. हें व्हडलें पंतवन. आमचे भशेन फाट उलयतल्यांक बरें उलोवचें. आमकां दूख येतल्यांक बोगसूचें. कोणी एकलो फाट जाता तें पळोवन तुका सुरसुरे बगाचें ताचे पसून तूं मागचें न्हय, ताका पळोवन संतोश पावचें. आयचें पंतवन आसा आमचो समुदाय बांदचें न्हय, समुदाय फुटोवचें. आमकां आसा पंतवन आमचें कुटुंब जिवीत बांदचें. कुटुंब जिवीत, समुदायाचें जिवीत, क्रिस्ती जिवीत त्या कुर्सायल्या जेजूचे वयर बांदून आसा. तदळा आमकां हें समजता, तदळा आमी दुसरे व्यक्ती जाता. हांव अन्नेक जाता, आय विल बी डिफरंट पर्सन. हें पंतवनाचें जिवीत जिवंक आज आमकां आपयलां मोगाळ भाव भयणीनो. क्रिस्ताक परगट करचें, कितें परगट करताय जियोवचें, कितें जियेताय ताका साक्ष दिवचें. हें जावन दी आमचें मागणें ह्या मिसाच्या वेळार. संसार म्हणल्या सागोरात पैण करताना, अनवारा वयर अनवारा जिंगुडयताना, दुबावा सुखिडो काळजा निराश वमताना, तुका कोण आसा म्हूण दुस्मान चिडायताना, सांग धैर्यान सांग म्हणून आसा एकावय, निराधाऱ्याक आधार दिवची तिची ती सवय, दुस्मानाचे मातेचें लेख तरा पळय, दिता ती जेजूक आमकां दुसरें कितें जाय. सांग धैर्यान सांग म्हणून आसा एकावय, निराधाऱ्यांक आधार दिवची तिची ती सवय, दुस्मानाचे मातेचें लेख तरा पळय, दिता ती जेजूक आमकां दुसरें कितें जाय. भद्रतेचे जिणे सो सुकताना थारो, भोवती आमकां मेळचो ना कोण मनीस बरो, मोगाचे जिणगेक हांगा कांय घडी मेरो, भक्ताना तुका आनी हें जिवीत पुरो. सांग धैर्यान सांग म्हणून आसा एकावय, निराधाऱ्यांक आधार दिवची तिची ती सवय, दुस्मानाचे मातेचें लेख तरा पळय, दिता ती जेजूक आमकां दुसरें कितें जाय.
जाऊन भावात थंडताना अवगुणांचे भर वाढून शेगून मरताना अस्कत कायेक लागून केल्ले नीचे मोडताना बरवशासो एकच दिव पालवाताना सांग धैरान सांग म्हणून आसा एकावय निराधाराक आधार दिवची तिची ती सवय दुस्मानाचे मातेचे सिल्लेक तरापय दिता ती जेजू आमकां दुसरे कितें जाय सांग धैर्यान सांग म्हणून आसा एकावय निराधाराक आधार दिवची तिची ती सवय दुस्मानाचे मातेचे सिल्लेक तरापय दिता ती जेजू आमकां दुसरे कितें जाय Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. You may think I'm fooling what I'm gonna say. I'm not ashamed. Oh, I'm not ashamed. One day I pray Jesus take my sin away, and that's when I was born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. One man came to Jesus, John in chapter 3. Oh, I'm so afraid. Oh, I'm so afraid. Master, you're from God. I really do believe. And Jesus said, be born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. I'm glad, so glad that I've been born again.
सुफळजिणी तुझे मायपणाचे ओडवे वाघया का देवी कोगा प्रतिनामान करता रसून तुका गायता मोरिये मोगाळी माये तुझे लागी येता आधार तुझो मागता मोरिये आमची शेकाये उलो तुका मारता आमी सुखा दुखांतला भय संसार पातकी जिणी सांडून आमी वागूंक सदा देवी कुर्ते भक्तीन नमन करता हरसून तुका गायता मोरिये मोगाळी माये तुझे लागी येता आधार तुझो मागता मोरिये आमची शेकाये प्रतिनामान करता रसून तुका गायता मोरिये मोगाळी माये तुझे लागी येता आधार तुझो मागता मोरिये आमची शेकाये Here today, we'll be gone tomorrow, and this life will be for me a memory. We're here today, we'll be gone tomorrow, where we'll praise the Lord throughout eternity. Come on. Please put your hands together. You're singing for the Lord. I keep watching for the dawning of tomorrow, where we'll meet our blessed Savior in the sky, and all our troubles of today will then be over. God will wipe all our teardrops from our eyes. We're here today, we'll be gone tomorrow, and this life will be for me a memory. We're here today, we'll be gone tomorrow, where we will praise the Lord throughout eternity. Today we're getting ready for that final journey, and I'm making plans to stay in my new home. Soon those eastern skies will blue in clouds of glory. At the sounding of those trumpets, we'll be gone, and we're here today. We'll be gone tomorrow, and this life will be for me a memory. We're here today, we'll be gone tomorrow, where we'll praise the Lord throughout eternity.
मातेवाचो वांजेल अध्याय 28 श्लोक 20 अशें सांगता, हांव सदां काळ संवसाराच्या आखे पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. मोगाचे न्हू, सोमी आमचे संगी हाजर ना म्हूण चिंतून आमी ताका हेणे तेणे सोदता. ताचे हाजरपण आमचे थंय आनी आमचे भोंवतणी पळोवच्यांत आमी संतोष भोगता. येया ह्या कंताराद्वारी ताचे हाजरपण भोगया.
कष्ट तुझे वेदना उत्तेजन देऊन सांभाळताय जेजू उत्तेजन देऊन सांभाळताय जेजू आमचे संगीत असाय सुख दुःखात तू संगी असाय जेजू देऊन तुझी ससाय आमका देऊन तुझी ससाय एकसुरपणात आम्ही असताना मोगा सांगत तू देताय जेजू मरणातडी कामी पावताना ससाण जीवित लाभयताय जेजू ससाण जीवित लाभयताय जेजू आमचे संगीत सुख दुःखात तू संगी असाय जेजू देऊन तुझी ससाय आमका देऊन तुझी ससाय बोपोवित तुझ्या त्या मोगापासो सोम्या हांव तुजो जावंक आशेता देखून सर पडून तुझ्या पायांत थळा अर्पिता मोग म्हज्या काळजाचो भेटयतां जिणयेचें सुख आनी दूख दयेन घे शब्द आनी चिंतना म्हजी ओपसिता कूड आनी आत्मो म्हजो काकुळतीन कर म्हाका सोम्या तुजो आसरो तूं पातक्यांचो केदाळारी पातकां थावन अस्क जावन आयला समोर पातकां
आमचे घाय थांबय वैजा खऱ्या कृपेच्या सक्तींभर गोळ्या बऱ्या मुझे वैर सलय तू राजवट तुझे राव काळजांत कर धादोस मुजी जिणी संतोषान काळीज हे उमाळून दी विशेव घेऊ हो आत्म तुझ्या वेंगे बोपोवित तुझ्या त्या मोगा पासो सोम्या हांव तुजो जावंक आशेता देखून सर पडून तुझ्या पायांत थळा अर्पिता मोग म्हज्या काळजाचो I was heavy burdened down, the hand of Satan had me bound. I called on Jesus and he had compassion on me. Then his love came rushing in and he took away my sin. I was changed. Satan knew I'd been set free, 'cause I've been touched by those hands that were hanging from a tree on a lonely hill that day. He put a song in my heart that keeps ringing. It was Jesus who made me this way. The world can take all the things that I've worked for through the years. It can take this old house I'm living in. Oh, but there's one thing I know, he'll never take away from me, and that's Jesus who's living within. 'Cause I've been touched by those hands that were hanging from
temptation is near thee. Halls of power, hell and grave, guide you to the path of safety, gives you grace for every day. And I know, yes I know, Jesus' blood can make the whitest sinner clean. And I know, yes I know, Jesus' blood can make the whitest sinner clean. He will keep thee while the ages roll throughout eternity. Though of hinders and their rages, all must work for good to thee. And I know, yes I know, Jesus' blood can make the whitest sinner clean. And I know, yes I know, Jesus' blood can make the whitest sinner clean. Jesus' blood can make the whitest sinner clean. Jesus' blood can make the whitest sinner clean. ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ಆದಿಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದ ವಚನ ನಮ್ಮ ನೋಡ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರೇ, ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಸ್ವರೂಪದಿಂದ ಸೃಷ್ಟಿಸಿ ಕಾಯ್ದು ಕಾಪಾಡುತ್ತೀರಿ. ಪ್ರತಿಯೊಂದು ದಿವಸ, ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಗಳಿಗೆ ನಾವು ನಿಮ್ಮ ಯೋಜನೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದೇವೆ. ಇವತ್ತಿನ ಈ ದಿವಸ ಕೂಡ ನಿಮ್ಮದೊಂದು ದೊಡ್ಡ ಕೊಡುಗೆ ನಮಗೆ. ನೀವು ನೀಡಿದಂಥ ಈ ದಿವಸ, ಈ ಸಮಯವನ್ನು ನಾವು ಯೋಗ್ಯ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಲು ಬೇಕಾದಂಥ ವರಕೃಪೆಯನ್ನು ನೀವು ನಮಗೆ ನೀಡಿರಿ. ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಆಲಿಸುತ್ತಿರುವಾಗ ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಅದು ಬೆಳಕು ನೀಡಲಿ, ನಮಗೆ ದಾರಿ ತೋರಿಸಲಿ ಅಂತ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೇನ್. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಈಗ ನಾವು ಆಲಿಸುವ. ಸಂತ ಮತ್ತಾಯನು ಬರೆದ ಸುವಾರ್ತೆ ಅಧ್ಯಾಯ 6
ವಾಕ್ಯ 1-4 ತನಕ ಮತ್ತು 16-18 ತನಕ. ಜನರಿಗೆ ತೋರಿಸಿಕೊಳ್ಳುವುದಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಧಾರ್ಮಿಕ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಅವರ ಎದುರಿಗೆ ಪ್ರದರ್ಶಿಸದಂತೆ ಎಚ್ಚರಿಕೆಯಿಂದ ಇರಿ. ಹಾಗೆ ಮಾಡಿದರೆ ಸ್ವರ್ಗದಲ್ಲಿರುವ ನಿಮ್ಮ ತಂದೆಯಿಂದ ನಿಮಗೆ ಪ್ರತಿಫಲ ದೊರಕದು. ಅಂತೆಯೇ ನೀನು ದಾನ ಧರ್ಮ ಮಾಡುವಾಗ ತುತ್ತೂರಿಯನ್ನು ಊದಿಸಬೇಡ. ಜನರ ಹೊಗಳಿಕೆಗಾಗಿ ಕಪಟಿಗಳು ಪ್ರಾರ್ಥನಾ ಮಂದಿರಗಳಲ್ಲೂ ಹಾದಿ ಬೀದಿಗಳಲ್ಲೂ ಹೀಗೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುತ್ತಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ಬರಬೇಕಾದ ಫಲ ಪೂರ್ತಿಯಾಗಿ ದೊರಕಿದ್ದಾಯಿತೆಂದು ನಿಮಗೆ ಖಚಿತವಾಗಿ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ. ಆದರೆ ನೀನು ದಾನ ಧರ್ಮ ಮಾಡುವಾಗ ನಿನ್ನ ಬಲಗೈ ಕೊಡುವುದು ನಿನ್ನ ಎಡಗೈಗೂ ತಿಳಿಯದ ಹಾಗೆ ಗೋಪ್ಯವಾಗಿರಲಿ. ಅಂತರಂಗದಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವುದನ್ನು ನೋಡುವ ನಿನ್ನ ತಂದೆ ನಿನಗೆ ಪ್ರತಿಫಲವನ್ನು ಕೊಡುವರು. ಉಪವಾಸ ಮಾಡುವಾಗ ಕಪಟಿಗಳಂತೆ ಮುಖ ಸಪ್ಪೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಜನರ ಕಣ್ಣಿಗೆ ತಾವು ಉಪವಾಸಿಗಳೆಂದು ತೋರ್ಪಡಿಕೊಳ್ಳುವುದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರು ಮುಖವನ್ನು ಬಾಡಿಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ಬರಬೇಕಾದ ಫಲ ಪೂರ್ತಿಯಾಗಿ ದೊರಕಿ ಆಯಿತೆಂದು ನಿಮಗೆ ಖಚಿತವಾಗಿ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ. ಆದರೆ ನೀನು ಉಪವಾಸ ಕೈಗೊಂಡಾಗ ಮುಖ ತೊಳೆದುಕೊಳ್ಳು, ತಲೆಬಾಚಿಕೋ. ಆಗ ಉಪವಾಸ ಮಾಡುವವನಂತೆ ನೀನು ಜನರಿಗೆ ಕಾಣಿಸಿಕೊಳ್ಳುವುದಿಲ್ಲ. ಅಂತರಂಗದಲ್ಲಿ ಇರುವ ನಿನ್ನ ತಂದೆಗೆ ಮಾತ್ರ ಕಾಣಿಸಿಕೊಳ್ಳುವೆ. ಅಂತರಂಗದಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವುದನ್ನು ನೋಡುವ ನಿನ್ನ ತಂದೆ ಅದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಪ್ರತಿಫಲ ಕೊಡುವರು. ಕ್ರಿಸ್ತರ ಶುಭ ಸಂದೇಶವಿದು. ಕ್ರಿಸ್ತರೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತುತಿಯಾಗಲಿ. ಪ್ರಿಯರೇ, ದೇವರು ಯಾವ ರೀತಿಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ, ಯಾವ ರೀತಿಯ ಧಾರ್ಮಿಕ ಆಚರಣೆ, ಯಾವ ರೀತಿಯ ವ್ರತ ಉಪವಾಸಗಳನ್ನು ಮೆಚ್ಚಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾರೆ ಎಂಬುದನ್ನು ಇವತ್ತಿನ ಸುವಾರ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಮಗೆ ತಿಳಿಯಪಡಿಸಿದರು. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆಯುಳ್ಳವರು, ಶ್ರದ್ಧೆ ಉಳ್ಳವರು. ನಮ್ಮ ದಿನನಿತ್ಯದ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾವು ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುತ್ತೇವೆ. ಅದೇ ಪ್ರಕಾರ ಆಚರಣೆಗಳನ್ನು ನಾವು ಮಾಡುತ್ತೇವೆ. ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಮೂಲಕ ದೇವರಿಂದ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ಪಡೆಯುವುದಕ್ಕಾಗಿ, ನಮ್ಮ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಪಡೆಯುವುದಕ್ಕಾಗಿ ಈ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ಹಾಗೂ ಈ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳನ್ನು ನಾವು ಮಾಡುತ್ತೇವೆ, ಅದರಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸುತ್ತೇವೆ. ಇದರಲ್ಲಿ ಪ್ರಿಯರೇ, ಕೆಲವೊಂದು ಸಾರಿ ನಾವು ಕೆಲವು ಊನಗಳನ್ನು ಕೂಡ ನೋಡುತ್ತೇವೆ. ಅವೇನೆಂದರೆ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವುದು ನಾವು ದೇವರಲ್ಲಿ ಸಂಬಂಧವನ್ನು ಇಟ್ಟುಕೊಳ್ಳುವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ. ನಮ್ಮ ದಿನನಿತ್ಯದ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಸಂಕಷ್ಟಗಳು ಬಂದಾಗ ದೇವರಿಂದ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ಪಡೆಯುವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ. ನಾವು ಕ್ಷುಲ್ಲಕ ಹುಲುಮಾನವರು. ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುತ್ತಿರುವಾಗ ಕಷ್ಟ ಸಂಕಷ್ಟಗಳು ನಮ್ಮ ಜೀವನದ ಒಂದು ಭಾಗವಾಗಿವೆ. ಅಂತಹ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿದಂತ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ದೇವರನ್ನು ನೆನೆದು ನಾವು ಅವರನ್ನು ಬೇಡುತ್ತೇವೆ. ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಓಗೊಟ್ಟು ನಮ್ಮನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಬೇಕು, ಕಷ್ಟಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಪಾರು ಮಾಡಬೇಕು ಎಂಬ ಉದ್ದೇಶದಿಂದ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಮಾಡುತ್ತೇವೆ. ಆದರೆ ಹೀಗೂ ಕೂಡ ಆಗುವಂತುಂಟು ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳಲ್ಲಿ. ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಜನರು ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು, ಈ ಆಚರಣೆಗಳನ್ನು ಜನರ ತೋರ್ಪಡಿಸುವಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಮಾಡುತ್ತಾರೆ. ನಿಜವಾಗಿ ಅವರಲ್ಲಿ ಭಕ್ತಿ ಉಂಟು ಎಂಬುದಕ್ಕಾಗಿ ಅಲ್ಲ, ಬದಲಾಗಿ ಈ ಪೂಜಾ ಸ್ಥಳಗಳು, ಈ ಶ್ರಾದ್ದ ಕೇಂದ್ರಗಳು ಏನಾಗುತ್ತವೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಒಂದು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜಾಹೀರಾತು ಕೇಂದ್ರಗಳಾಗಿ ಬಿಡುತ್ತವೆ. ಕೆಲವರಿಗೆ, ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಅಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ಲ. ಕೆಲವರಿಗೆ ಈ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಗಳು, ಈ ದೇವಾಲಯಗಳು ಒಂದು ಜಾಹೀರಾತಿನ ಕೇಂದ್ರ ಅಂತ ಅವರು ಅನಿಸಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾರೆ. ಏಕಂತ ಹೇಳಿದರೆ, ಅಥವಾ ಹೇಗೆ ಅಂತ ಕೇಳಿದರೆ, ನಾವು ನೋಡುತ್ತೇವೆ ಕೆಲವು ಜನರು ಈ ಅವರ ಅಸ್ತಿತ್ವವನ್ನು, ಅಂತಸ್ತನ್ನು ತೋರಿಸೋಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಅವರು ಈ ಜಾಗಗಳಿಗೆ ಬರುವುದುಂಟು.
ಕೆಲವು ಸಾರಿ ಅವರ ಪ್ರದರ್ಶನ ಮಾಡೋದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಕೂಡ ಬರುತ್ತಾರೆ ಅವರು. ನಾವು ನೋಡುತ್ತೇವೆ ಕೆಲವರು ಈ ಶ್ರಾದ್ದ ಕೇಂದ್ರಗಳಿಗೆ, ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಗಳಿಗೆ, ದೇವಾಲಯಗಳಿಗೆ ಹೋಗುತ್ತಿರುವಾಗ ಅವರ ಜೊತೆ ಅವರು ಛಾಯಾಚಿತ್ರಕಾರರನ್ನು ಕೊಂಡು ಹೋಗುತ್ತಾರೆ. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಅವರು ಹೋದದ್ದು ನಾಳೆ ಅದು ವಾರ್ತಾಪತ್ರಿಕೆಯಲ್ಲೋ ಅಥವಾ ಈ ಈ ಟಿವಿ ಧಾರಾವಾಹಿಯಲ್ಲೋ ಅಥವಾ ಟಿವಿ ವಾಹಿನಿಯಲ್ಲೋ ಅದು ಕಾಣಿಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕು, ಜನರು ಅದನ್ನು ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಬೇಕು ಎಂಬ ಉದ್ದೇಶದಿಂದ ಅವರ ಜೊತೆ ಈ ಕ್ಯಾಮರಾಮನ್ ಅವರನ್ನು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವುದನ್ನು ನೋಡುತ್ತೇವೆ. ಅಲ್ಲಿ ಏನೋ ಅವರು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗುತ್ತಿರಬಹುದು, ಅದರ ಜೊತೆ ಜೋಡಿಯಾಗಿ ಇನ್ನೊಂದು ಉದ್ದೇಶ ಕೂಡ ಇರುತ್ತದೆ. ಅದೇನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾನು ಅಲ್ಲಿ ಹೋದದ್ದು ಜನ ನೋಡ್ಬೇಕು, ನಾನು ಕೂಡ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಡುವಂತ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅಂತ ಜನರಿಗೆ ತಿಳಿಬೇಕು ಎಂಬ ಒಂದು ಪ್ರಚಾರ ಅದರಲ್ಲಿ ಅಡಗಿರುತ್ತದೆ. ಇದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಅಲ್ಲ ಪ್ರಿಯರೇ. ಇದೇನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಜಾಹೀರಾತಿನ ಒಂದು ವಿಧಾನ. ನಾವೊಂದು ವೇಳೆ ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಿದ್ರೆ ಯಾಕಾಗಿ ಇತರರು ಅದನ್ನು ನೋಡಿಕೊಳ್ಬೇಕು? ಯಾಕಾಗಿ ನಾವು ಇತರರಿಗೆ ತೋರ್ಪಡಿಸಬೇಕು? ನಾವು ನೋಡುತ್ತೇವೆ ಕೆಲವು ಬಾರಿ ಜನರಿಗೆ ಒಂದು ರೀತಿಯ ಅಪೇಕ್ಷೆ ಉಂಟು. ಅದೇನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾನು ದಾನ ಕೊಟ್ಟದ್ದು ಒಂದು 4 ಜನರಿಗೆ ತಿಳಿಬೇಕು, 4 ಜನರು ನನ್ನನ್ನು ನೋಡಿ ಪ್ರಶಂಸಿಸಬೇಕು. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಕೆಲವರು ಏನು ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಈ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಗಳನ್ನು ಕಟ್ಟುವಾಗ ಅಥವಾ ದೇವಾಲಯಗಳನ್ನು ಕಟ್ಟುವಾಗ ಮುಂಚಿತವಾಗಿ ಹೇಳುತ್ತಾರೆ, ಯಾರೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಇದಕ್ಕಿಂತ ಜಾಸ್ತಿಯಾಗಿ ದಾನ ನೀಡುತ್ತಾರೋ ಅವರ ಹೆಸರುಗಳನ್ನು ಬರೆಯಲಾಗುವುದು, ಕೆತ್ತಲಾಗುವುದು ಕಲ್ಲಿನ ಮೇಲೆ ಅಂತ ಹೇಳಿಕೊಂಡು. ಅದನ್ನು ನೋಡ್ಬೇಕು ಜನರು. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಕೆಲವರು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಆ ಒಂದು ಗೆರೆಯ ಮೇಲೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಅಷ್ಟು ಒಂದು ಮೊತ್ತವನ್ನು ಕೊಟ್ಟ ಮೇಲೆ ಅವರ ಹೆಸರು ಬರುದಿದ್ರೆ ಅದಕ್ಕಿಂತ ಜಾಸ್ತಿಯಾಗಿ ಕೊಡುವವರಿದ್ದಾರೆ. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಅವರ ಹೆಸರು ಜನರು ನೋಡ್ಬೇಕು. ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಅದರಿಂದ ಆ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಸಹಾಯವಾಗುತ್ತದೆ ಎಂಬುದರಲ್ಲಿ 2 ಮಾತಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ಉದ್ದೇಶ ಯಾವುದು? ಆ ಕೆಲಸಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ನನ್ನ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಕೊಡುತ್ತೇನೋ ಅಥವಾ ಆ ಒಂದು ಪ್ರಚಾರಕ್ಕಾಗಿ ಕೊಡುತ್ತೇನೋ ಎಂಬ ಒಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ನಾವು ಕೇಳಬೇಕು. ಕೆಲವರಂತಿದ್ದಾರೆ, ಏನಾದರೂ ಒಂದು ಅವರ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಕೊಡುತ್ತಾರೆ, ಮತ್ತೆ ಅವರು ಮರೆತು ಬಿಡುತ್ತಾರೆ. ಇನ್ನು ಕೆಲವರು ಇರ್ತಾರೆ, ಅವರು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾನು ಏನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದನೋ ಅದನ್ನು ಯಾರಿಗೆ ಕೂಡ ತಿಳಿಸಬೇಡಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕೂಡ ಅವರು ಹೇಳುವಂತವರು ಕೂಡ ಇದ್ದಾರೆ. ಪ್ರಿಯರೇ, ನಾವು ನೋಡುತ್ತೇವೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಒಂದು ಸಲ ದೇವಾಲಯದಲ್ಲಿ ಕುಳಿತುಕೊಂಡಿದ್ದಾಗ ಅಲ್ಲಿ ಓರ್ವ ಬಡ ವಿಧವೆ ಬಂದು ಒಂದು ತನ್ನಲ್ಲಿದ್ದಂತ ಆ ತಾಮ್ರದ ನಾಣ್ಯವನ್ನು ತಿಜೋರಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಕಿದಳು ದೇವಾಲಯದ. ಯಾರಿಗೆ ಕೂಡ ಅದು ಕಾಣಲಿಕ್ಕೆ ಸಿಗಲಿಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚಿತವಾಗಿ ಈ ಯಹೂದಿಗಳು ಬಂದು ಮುಷ್ಟಿಯಷ್ಟು ಹಣವನ್ನು ಆ ತಿಜೋರಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಕುತ್ತಿದ್ದರು. ಅದು ಹಾಕುವಾಗ ಕೂಡ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಆತರ ಶಬ್ದ ಕೇಳಬೇಕು, ಮತ್ತೆ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ತಿರುಗಿ ನೋಡ್ಬೇಕು. ಆತನು ಎಷ್ಟು ಹಣ ಹಾಕಿದನು ಅಂತ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ನೋಡ್ಬೇಕು. ಆ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಮುಷ್ಟಿ ತುಂಬ ಆ ನಾಣ್ಯಗಳನ್ನು ಮೇಲೆ ಎತ್ತಿ ಕೂಡ ಹಾಕಿಕೊಳ್ಳುವಂತ ರೀತಿ ಇತ್ತು. ಆ ಬಡ ವಿಧವೆ ಇದ್ದದ್ದು ಒಂದು ನಾಣ್ಯ ಮಾತ್ರ, ತಾಮ್ರದ. ಅದನ್ನು ಹಾಕಿದಾಗ ಏನು ಶಬ್ದ ಬರಲಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ದೇವಾಲಯದಲ್ಲಿ ಕುಳಿತುಕೊಂಡವರು ಅದನ್ನು ನೋಡಿದರು. ಮತ್ತೆ ಏನು ಹೇಳಿದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನೋಡಿ, ಶಿಷ್ಯರ ಹತ್ರ ಹೇಳಿದರು, ಈ ಬಡ ವಿಧವೆ ಹಾಕಿದಂತ ಒಂದು ದಾನ ಎಲ್ಲರೂ ಹಾಕಿದಂಗಿಂತಲೂ ಜಾಸ್ತಿ ಆಗಿದೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಹಾಕಿದ್ದು ಮುಷ್ಟಿ ತುಂಬ ಹಣ, ಈ ಬಡ ವಿಧವೆ ಹಾಕಿದ್ದು ಕೇವಲ ಈ ಒಂದು ತಾಮ್ರದ ನಾಣ್ಯ. ಅದು ಎಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಲೆಕ್ಕಕ್ಕೆ ಬರಲ್ಲ. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ದೇವರ ಕುಮಾರ. ದೇವರು ಯಾವುದನ್ನು ನೋಡಿದರು? ದೇವರು ಯಾವುದನ್ನು ನೋಡಿದಾರ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಆ ಒಂದು ತಾಮ್ರದ ನಾಣ್ಯ. ಯಾಕೆಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಉಳಿದೆಲ್ಲವರು ಕೂಡ ಹಾಕಿದ್ದು ಎಲ್ಲಿಂದ? ಅವರಲ್ಲಿ ತುಂಬಾ ಇತ್ತು, ಅವರಿಗೆ ಅದರದ್ದು ಅಗತ್ಯ ಇದ್ದಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ಜನರ ತೋರ್ಪಡಿಕೆಗೋಸ್ಕರ ಅವರು ಅದರಲ್ಲಿ ಹಾಕಿದರು ತಿಜೋರಿಯಲ್ಲಿ, ಗಣಗಣ ಅಂತ ಅಲ್ಲಿ ಶಬ್ದ ಬರ್ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿಕೊಂಡು. ಈ ಬಡ ವಿಧವೆ ಆಕೆ ಹತ್ರ ಇದ್ದದ್ದು ಖಾಲಿ ಆ ಒಂದು ನಾಣ್ಯ ಮಾತ್ರ. ಆಕೆಗೆ ಅದು ಊಟಕ್ಕಾಗಿ ಬೇಕಿತ್ತು, ಆಕೆಯ ಆಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ಬೇಕಿತ್ತು. ಆದರೂ ಕೂಡ ಸ್ವಲ್ಪ ಉಪವಾಸ ಮಾಡಿ ಆಕೆ ಅದನ್ನು ಆ ತಾಮ್ರದ ಪೆಟ್ಟಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಹಾಕಿದಳು. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ದೇವರಿಗೆ ಕೊಡುತ್ತಕ್ಕೋಸ್ಕರ.
ಪ್ರಿಯರೇ, ನಾವು ನೋಡುತ್ತೇವೆ ಇನ್ನೊಂದು ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಇಬ್ಬರು ವ್ಯಕ್ತಿಗಳು ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ ಬಂದರು. ಒಬ್ಬಾತ ಏನು ಮಾಡಿದಾನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಈ ದೇವಾಲಯದಲ್ಲಿ ಬಲಿಪೀಠದ ಹತ್ತಿರಕ್ಕೆ ಹೋಗಿ ತನ್ನ ಈ ಎದೆಯನ್ನು ಬಿಚ್ಚಿ ದೇವರ ಹತ್ರ ಹೇಳಿದನು, ದೇವರೇ, ನಾನು ನೋಡಿ ಈ ವಾರದಲ್ಲಿ 2 ಸಲ ಉಪವಾಸ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ, 10ರಲ್ಲಿ 1 ಭಾಗವನ್ನು ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ ಕೊಡುತ್ತೇನೆ, ನಾನು ಪಾಪಿಯಲ್ಲ, ನಾನು ಇಂತಹ ಒಳ್ಳೆಯ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದನು. ಆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಇನ್ನೋರ್ವ ವ್ಯಕ್ತಿ ಬಂದನು ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ. ಆತನು ಆ ಮುಖ್ಯ ದ್ವಾರದ ಬಳಿ ನಿಂತು ಒಳಗೆ ಕೂಡ ಬರಲಿಲ್ಲ. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ದೇವಾಲಯ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಪವಿತ್ರ ಸ್ಥಳ, ದೇವರು ವಾಸವಾಗಿರುವಂತಹ ಸ್ಥಳ. ಆತ ನಂಬಿದನು. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಆತನು ಒಳಗೆ ಬರ್ಲಿಕ್ಕೆ ಕೂಡ ಹಿಂಜರಿದನು. ಅಷ್ಟೊಂದು ನನ್ನ ಹತ್ರ ಪುಣ್ಯ ಇಲ್ಲ, ದೇವರ ಹತ್ತಿರ ಹೋಗಿ ಬೇಡುವಷ್ಟು ನಾನು ಪುಣ್ಯವಂತನಲ್ಲ ಅಂತ ಆತನಿಗೆ ಅನಿಸಿತು. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಆ ದ್ವಾರದ ಹೊರಗಡೆ ನಿಂತು ತನ್ನ ಎದೆ ಬಡಿದು ಹೇಳಿದನು, ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ದೇವರೇ, ನಾನೊಬ್ಬ ಪಾಪಿ, ನನ್ನ ಮೇಲೆ ನಿಮ್ಮ ಕರುಣೆ ಇರಲಿ ಅಂತ ಹೇಳಿಕೊಂಡು. ಆಗ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಹೇಳುತ್ತಾರೆ, ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಈ ಪಾಪಿ ಅಂತ ಅನಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಂತ ವ್ಯಕ್ತಿ ಮಾಡಿದಂತ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ದೇವರಿಗೆ ಅದು ಜಾಸ್ತಿ ಮೆಚ್ಚುಗೆ ಆಯಿತು. ಈ ಬಲಿಪೀಠದ ಹತ್ತಿರಕ್ಕೆ ಬಂದು ತನ್ನ ಬಡಾಯಿ ಕೊಚ್ಚಿಕೊಂಡಂತ ಆ ಫರಿಸಾಯನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ದೇವರಿಗೆ ಮೆಚ್ಚುಗೆ ಆಗಿಲ್ಲ. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಏನಿತ್ತಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ತನ್ನ ದೊಡ್ಡಸ್ತಿಕೆಯನ್ನು ಹಂಚಿಕೊಳ್ಳುವುದು ಮಾತ್ರ ಇತ್ತು. ದೇವರಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಆತನಿಗೆ ಏನು ಕೂಡ ಇರಲಿಲ್ಲ. ನಾನು ಅದು ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ, ಇದು ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ ಅಂತ ಆತನ ಅಂತಸ್ತಿಕೆ ಅಥವಾ ಆತನ ದೊಡ್ಡಸ್ತಿಕೆಯನ್ನು ಆತನು ಹೇಳಿಕೊಂಡರೆ ಹೊರತು ದೇವರ ಮುಂದೆ ಆತನು ದೀನನಾಗಿ ಬಂದಿಲ್ಲ, ದೇವರಿಗೆ ಒಂದು ಸವಾಲಾಗಿ ಬಂದ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಹೇಳುತ್ತಾರೆ, ದೇವರಿಗೆ ಮೆಚ್ಚಿದ್ದು ಯಾವ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಆ ಪಾಪಿ ಅಂತ ಎನಿಸಿಕೊಂಡಿದಂತ ಆ ಪಾಪಿ ಸಾಮಾನ್ಯ ಮನುಷ್ಯನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ದೇವರಿಗೆ ಮನಮೆಚ್ಚಿತು ಅಂತ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಮಗೆ ಹೇಳುತ್ತಾರೆ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ ಹೋಗುವವರು, ದೇವರ ಹತ್ರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುವವರು, ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಹೋಗುವವರು ಕೂಡ ಇದ್ದೇವೆ, ಧ್ಯಾನ ಕೂಟಕ್ಕೆ ಕೂಡ ಹೋಗುವವರಿದ್ದೇವೆ, ನಾವು ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುತ್ತೇವೆ. ಒಂದು ಪ್ರಶ್ನೆಯನ್ನು ಕೇಳಬೇಕು, ನಾವು ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಯಾವುದಕ್ಕಾಗಿ ಮಾಡುತ್ತೇವೆ? ನಮ್ಮ ಅಂತರಾಳದ ಅಳಲನ್ನು ದೇವರಲ್ಲಿ ತೋಡಿಕೊಳ್ಳುವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ, ದೇವರ ಮಹಿಮೆಯನ್ನು ಸ್ತುತಿಪಡಿಸುವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ನಾವು ಮಾಡುತ್ತೇವೋ, ಅಥವಾ ಜನರು ನಮ್ಮನ್ನು ನೋಡಿಕೊಳ್ಬೇಕು, ಅಥವಾ ನಾವು ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗೆ ಹೋದಾಗ ನಮ್ಮ ಚಿತ್ರ ಎಲ್ಲಿಯಾದರೂ ಒಂದೇ ದಿನಪತ್ರಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಅಥವಾ ಎಲ್ಲಿಯಾದರೂ ಈ ದೂರದರ್ಶನ ವಾಹಿನಿಯಲ್ಲಿ ಕಾಣ ಸಿಗಬೇಕು ಎಂಬ ಉದ್ದೇಶದಿಂದ ಹೋಗುತ್ತೇವೋ, ಅಥವಾ ನಾವು ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ ಹೋದಲ್ಲಿ ಇತರರು ನಮ್ಮ ಬಟ್ಟೆಯನ್ನು ನೋಡಬೇಕು, ನಾವು ಉಟ್ಟುಕೊಂಡಂತ ಉಡುಗೆ ತೊಡುಗೆಯನ್ನು ನೋಡಬೇಕು ಎಂಬುದಕ್ಕೆ ಹೋಗುತ್ತೇವೆ ಅಂತ ಹೇಳಿಕೊಂಡು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಮಗೆ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಹೇಳುತ್ತಾರೆ. ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ನಾವು ತೋರ್ಪಡಿಕೆಗಾಗಿ ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಮಾಡುವುದಿದ್ರೆ ವ್ಯರ್ಥ, ಅದರ ಫಲ ಆಗಲೇ ಮುಗಿದು ಹೋಯಿತು. ಇನ್ನೇನುಂಟು ದೇವರಿಗೆ ಕೊಡ್ಲಿಕ್ಕೆ? ಏನಿಲ್ಲ. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ನಾವೇ ಅದನ್ನು ಪಡೆದುಕೊಂಡಾಯ್ತು ಜನರಿಂದ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ದೇವರಿಗೆ ಇನ್ನೇನು ಕೊಡ್ಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಒಂದು ವೇಳೆ ನಾವು ಯಾರು ಕೂಡ ನೋಡದ ಹಾಗೆ ನಾವು ನಮ್ಮ ಅಂತರಾಳದಲ್ಲಿ ಗೌಪ್ಯವಾಗಿ ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದರೆ ಯಾರಿಗೆ ಕೂಡ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ದೇವರು ನೋಡ್ತಾರೆ, ಮತ್ತೆ ಅದಕ್ಕೆ ಸಲ್ಲಬೇಕಾದಂತ ಬಹುಮಾನವನ್ನು, ವರವನ್ನು ದೇವರು ನಮಗೆ ಕೊಡುತ್ತಾರೆ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಯಾವುದು ದೊಡ್ಡದು? ಮನುಷ್ಯರು ಕೊಡುವುದು ನಮಗೆ ದೊಡ್ಡದೋ ಅಥವಾ ದೇವರು ಕೊಡುವುದು ದೊಡ್ಡದೋ? ಖಂಡಿತವಾಗಿ ನಿಮ್ಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ತಿಳಿದುಂಟು. ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ಮಾನವನು ಕೊಡುವುದು ಮನೆತನಕ, ದೇವರು ಕೊಡುವುದು ಕೊನೆತನಕ ಅಂತ ಹೇಳಿಕೊಂಡು. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಮ್ಗೆ ಏನ್ ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ದೇವರು ಕೊಡುವುದು ಕೊನೆತನಕ ಬಾಳುವಂಥದ್ದು ನಮ್ಗೆ ಬೇಕು. ಅದೇನಾಗಿದೆ ಕೊನೆತನಕ ಬಾಳುವುದು? ಕೇವಲ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಜೀವ ಇರುವ ತನಕ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ. ಕೊನೆತನಕ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ದೇವರೊಂದಿಗೆ ಈ ಪ್ರಪಂಚದ ಜೀವನ ಮುಗಿದ ಮೇಲೆ ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಜೀವನ ಒಂದು ವೇಳೆ ಅದು ಮುಂದುವರಿಸಿಕೊಂಡು ದೇವರೊಂದಿಗೆ ಅದು ಇರುತ್ತದೆ, ಆದ್ರೆ ಅದು ನಮ್ಗೆ ಸಿಗುವಂತ ದೊಡ್ಡ ಬಹುಮಾನ ಪ್ರಿಯರೇ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ನಾವು ಇತರರಿಗೆ ತೋರ್ಪಡಿಸೋಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗುವುದು ಬೇಡ. ಅದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನಾವು ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ, ದೇವರಿಗೆ ಮೆಚ್ಚುಗೆ ಆಗುವಂತ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಅದನ್ನು ಮಾಡೋಣ. ನಮ್ಮದು ಸ್ವಾರ್ಥ ಅದರಲ್ಲಿ ಅಡಗಿಕೊಂಡಿರಬಾರದು. ನಾವೇನಾದ್ರೂ ದೇವರಿಗಾಗಿ ಅಥವಾ ದೇವರ ಕೆಲಸಕ್ಕಾಗಿ ಮಾಡುವುದಿದ್ರೆ ನಾವು ಉದಾರವಾಗಿ ಅದನ್ನು ಮಾಡಬೇಕೆ ಹೊರತು ಇನ್ನೊಂದು 4 ಜನರಿಗೆ ತೋರ್ಪಡಿಸೋಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನಾವು ಅದನ್ನು ಮಾಡುವುದಿದ್ರೆ
ವ್ಯರ್ಥವಾಗಿ ಹೋಯಿತು. ಪ್ರಿಯರೇ, ಅದಕ್ಕಾಗಿ ದೇವರ ಹತ್ರ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವ. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನೋಡಿ, ಅವರು ಈ ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ಮಾಡುವಾಗ ಜನರಿಗೆ ಅವರು ಎಲ್ಲರಿಗೋಸ್ಕರ ವಿರಾಮ ಇಲ್ಲದೆ ಅದನ್ನು ಮಾಡಿದರು. ಆದರೆ ನಂತರ ಆ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ಮಾಡಿ ಆದ ನಂತರ ರಾತ್ರಿಯ ಹೊತ್ತಿಗೆ ತಾನೊಬ್ಬರೇ ದೇವರ ಹತ್ರ ಅವರು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದರು. ದೇವರ ಇಚ್ಛೆ ಏನು, ದೇವರು ಏನನ್ನು ಅಪೇಕ್ಷಿಸುತ್ತಾರೆ, ತಂದೆ ದೇವರು ಏನನ್ನು ಅಪೇಕ್ಷಿಸುತ್ತಾರೆ, ಏನು ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಅವರು ಗೌಪ್ಯವಾಗಿ ಒಬ್ಬರೇ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವುದನ್ನು ನಾವು ನೋಡುತ್ತೇವೆ. ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಮಾದರಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ. ಯಾವ ರೀತಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಬೇಕು, ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಅವರು ಜನರ ಮೆಚ್ಚುಗೆಗಾಗಿ ಯಾವತ್ತೂ ಕೂಡ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಲಿಲ್ಲ. ಜನರು ಬಂದು ಅರಸನನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಮುಂದೆ ಬಂದರೂ ಕೂಡ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಅಲ್ಲಿಂದ ತಪ್ಪಿಸಿಕೊಂಡು ಹೋದರು. ಯಾಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಅವರು ಯಾವತ್ತೂ ಕೂಡ ಏನನ್ನು ಕೂಡ ಜನರ ಪ್ರಶಂಸೆಗಾಗಿ ಮಾಡಿಯೇ ಇಲ್ಲ. ಅವರ ಕೆಲಸ ಏನಾಗಿತ್ತು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ದೇವರ ಚಿತ್ತ, ದೇವರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಮಹಿಮೆ ಆದರೆ ಸಾಕು ಅಂತ ಹೇಳಿಕೊಂಡು. ಅದೇ ರೀತಿ ನಾವು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಶಿಷ್ಯರು ಅವರು ತೋರಿಸಿಕೊಟ್ಟಂತಹ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಡೆಯೋಣ. ನಮಗೆ ದೇವರು ಬಹುಮಾನ ಕೊಟ್ಟರೆ ಸಾಕು. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾವು ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವ. ಕರುಣಾಮಯ ತಂದೆ, ನಿಮ್ಮ ಪುತ್ರರು ಈ ಭೂಲೋಕಕ್ಕೆ ಬಂದಾಗ ನಮ್ಮ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕ ಜೀವನ, ಶ್ರಾದ್ದ ಜೀವನ ಯಾವ ರೀತಿಯದ್ದು ಇರಬೇಕಂತ ನಮಗೆ ತೋರಿಸಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಜನರು ನೋಡಿ ನಮಗೆ ಪ್ರಶಂಸೆ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ. ಬದಲಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನೀವು ಅದನ್ನು ನೋಡಿದರೆ ಸಾಕು. ನಾವು ನಮ್ಮ ಅಂತರಾಳದಿಂದ, ಆತ್ಮಸಾಕ್ಷಿಯಿಂದ, ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಿಂದ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವಾಗ ನೀವು ಅದನ್ನು ಆಲಿಸುತ್ತೀರಿ ಮತ್ತು ನಮಗೆ ಬೇಕಾದುದನ್ನು ನೀಡುತ್ತೀರಿ. ಕರ್ತರಾದ ದೇವರೇ, ನಾವು ಯಾವತ್ತೂ ಕೂಡ ಈ ಪ್ರಚಾರದ ಮರುಳಿಗೆ ಒಳಗಾಗದೆ ಅಥವಾ ಯಾವತ್ತೂ ಕೂಡ 4 ಜನ ನೋಡಬೇಕೆಂಬ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ, ನಮ್ಮ ದಾನವನ್ನು ಮಾಡದೆ ಅದು ನೀವು ನೋಡಿದರೆ ಸಾಕು ಎಂಬ ಭಾವನೆಯಿಂದ ಮಾಡಲು ಬೇಕಾದಂತ ಆ ಶಕ್ತಿಯನ್ನು, ಮನಸ್ಸಿನ ಬೆಳಕನ್ನು ನಮಗೆ ನೀಡಿರೆಂದು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೇನ್. फाटल्या 13 वर्सांतावन क्रिस्तीजीन एक प्रेरण दिल्लें कोंकणी धार्मीक म्हयन्याळें दैवीक अमृत. हर एका म्हयन्याक विविध विशयांचेर लेखनां, तरावळू अंकनां, कातोलीक खबरो, भुरग्यांक, युवजनांक, मालगड्यांक संबंधित लेखनां, विशिष्ट विन्यास आनी नितळ छापो हे सगळें आटापलेलें आत्मीक भंडार दैवीक अमृत कोंकणी धार्मीक म्हयन्याळें. वर्गणीची दर एका वर्साक ₹200, 3 वर्सांक ₹550, 5 वर्सांक ₹900, परगवाक एका वर्साक ₹2000. वर्गणी आनी हेर विवरां खातीर संपर्क करा 0824 42 73161, मोबायल 810 55 85 307, ईमेल daivikamritmonthly@gmail.com. आधुनिक माध्यमाद्वारे शुभवार्ता प्रसार दैविक अमृत मीडिया. डिवाइन वर्ड टीव्हीचेर आमची कार्यक्रमां सजीव वाक्य बुधवारा सकाळी 7 वरार, वचनामृता सकाळी 7:30 वरार आनी सांजेर 7 वरार, दैविक काकुळतीचो तेर्स दोनपरां 3 वरार, प्रेरणामृत आयतारा सांजेर 7 वरार आनी मंगळारा दोनपरां 1 वरार, कातोलीक खबरो आयतारा सांजेर 7:30 वरार आनी सोमारा दोनपरां 1 वरार. आमी प्रसार केल्ली आनी करची कार्यक्रमां युट्यूबांत लभ्य आसात. www.youtube.com/दैविक-अमृत-मीडिया. दैविक-अमृत मीडिया तावन रिगलो जेजू मळ्यांत करेजमाच्या कंतारांची सीडी, कालवारीच्या पयनार कुर्साबटेचें चित्रण आनी नियाळ आटापची DVD, प्रेरणामृत
डिवायन वर्ल्ड टीव्हीचेर प्रसार जाल्ल्या आंकड्यांची MP3 प्रगट जाल्यात. तुमच्या फिरगजांनी तुमच्या कुटुंबांनी चलच्या खंयच्याय कार्यांक फोटोग्राफी, व्हिडिओग्राफी, प्रोमो तशें डॉक्युमेंटरी खातीर आमचो संपर्क करा. 0824 4273161 मोबाईल 7022139405 ईमेल daivikamratmedia@gmail.com. तुम्ही बागेवंत जाग्यांक वचोंक चिंतला कंत करिनाकात. तुमची स्वप्नां आमी जारी करता. फाटल्या 10 वर्सां भारतांत तशें भारता भायर बागेवंत तशें हेर प्रवासी जाग्यांक पयना योजीत केल्लो तुमचो पातीनसो संस्थो दैवीक अमृत पयना संस्थो. आमी आसा करची पयना अशीं आसात. बागेवंत जाग्यांक यात्रीक पयन जॉर्डान, इस्रायल आनी इजिप्त गांवच्या विविध बागेवंत जाग्यांक 11 दीस हर एका वर्सा एप्रिल, मे आनी ऑक्टोबर म्हयन्यांत ही पयना आसतली. युरोप यात्रीक पयन 16 दीस रोम, इटली, व्हॅटिकन, पॅरिस, लुड्स, फातिमा, स्वित्झर्लंड गांवच्या विविध जाग्यांक हर एका वर्सा मे म्हयन्यांत हे पयन आसतलें. उत्तर भारताक पयन दिल्ली, आग्रा, चंडीगड, मनाली, शिमला, अमृतसर आनी हेर प्रवासी जाग्यांक 11 दीस एप्रिल आनी ऑक्टोबर म्हयन्यांत ही पयना आसतली. केरळा यात्रीक पयन 3 दीस सिस्टर अल्फोन्सा, सेंट थॉमस माउंट, वल्लारपडम आनी हेर जागे. वर्सा मध्ये ही पयना आमी मांडून हाडटा. वलंकनी, पॉंडिचेरी आनी चेन्नई पयन 4 दीस वर्सा मध्ये एप्रिल, मे, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर म्हयन्यांनी ही पयना आसतली. विमानाच्यो, रेलाच्यो, बसाच्यो तिकेट्यो पयना संबंधी सर मांडावळी खातीर दैवीक अमृत पयना संस्थेची भेट करा. 0824 4273161 मोबाईल 7022139405 81055855307. दैवीक अमृत कुटुंबा आपोस्तलात क्रिस्ती कुटुंबा लग्नाची वीत कुटुंबांत भुरगीं ह्या विशीं जागृती हाडचें आनी हाका संबंदीत वावर. संपर्क करा दैवीक अमृत 164206 207 आनी 208 बेन्नीस क्लिनिक ग्राउंड फ्लोर बेंदुरवेल कंकनाडी मंगळूर 575002 फोन 0824 4273161 मोबाईल 7022139405 81055855307 9741884625 www.daivikamrat.in. या संस्थेचो संचालक मानदीप बाब अँड्रू डिसोजा 9481085611. Lost and lonely, Jesus' blood can make
घेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बुडव्यान मुरयेक बरी कबार हाडली आणि ते पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाले. नमान मुरये कुरपेन बरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे तें सांग. नमान मुरये कुरपेन बरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. नमान मुरये कुरपेन बरले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजांचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरे कबार दिले वरवीं तुझ्या पुता क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणसल्या ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आदी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आदी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आदी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. सर्गीचे दयेन म्हाका दिला तुझ्या तबेर म्हजी मत उजवाडाय सांबाळ आणि सय आमेन. संसाराच्या शांती पासत सदां तेर्स म्हणटा फातिमाची माय. सदां तेर्स म्हणले वरवीं कुटुंबाचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां देंवतात म्हणटा पापा पियूस बारावो. तेर्साचे भक्तीपण ह्या आधुनिक संवसारार काळोखांतले उजवाडा तवशी व्हरूंक अशांती पयस करूंक धरून काळजा मोवाळांक खोटेपण निवरावंक ससनाच्या केस्तींतले बचाव करूंक भाव बांदवपण रुता करूंक आणि शांती समाधानाचे राज स्थापीत करूंक प्रेरण दिवचे एक बळादीक खातीर मोलादीक दिरवे. मोरी निष्कळंक राणी देवाची माता आमकां कृपेन भरूं. सतमंता देवा सर्पदरा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो अंकार मुरयेतान जल्मलो पोंच तकाल ताणे कस असले तका कुर्सार जडलो तो मेलो आणि तका केपिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर्पद्वेदा देव बापाच्या उजव्या बसला ते तांचव्या आणि मेल्यांची मुंचबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बगसाणे कुडींचे जिवंतपण ससनाचे जिवेत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची मातकां बगस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मुरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मुरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. नियाळ्या आम्ही आज दुखीचे 5 मिस्तेर. पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू गेसमनी मळ्यांत रगत घामेता. आख्या संसाराचेर शांती समाधानाचे सतानितीचे राज स्थापीत जावच्याक आणि आमच्या देशांत सर जाती कातीच्या लोकांच्या उदरगते खातीर वावुरचो बरो सरकार आमकां फावो जावन दी म्हूण ह्या मिस्तरा वेळी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझे खुशी सरगार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पदकां बगोस आणि आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार समे सत्म्या सड कर तुझे काकुलतीची आदी गरज असल्या सरगार वन पाय. दुसरो मिस्तेर सुम्या जेजूक खांब्याक बांदून जरबदानी मारतात. भवडता खातीर दगदोणी बगच्या
सर्व आमच्या भावा बहिणी पासून आणि संसारभर ख्रिस्ताची सुवार्ता परगडच्या मिशनरी पासून आम्ही मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाये, तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी होता आणि सदा सर्वता. आमेन. देवाच्या जेसू आमचे पदकां बक्षीस एम कोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार समे सत्म्या सरकर तुका कृतीची आदी गरज असल्या सरगार वन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांसितात. मानसिक पिडे वरवीं कश्टांच्या आनी कॅन्सर एड्स असल्या मारेकार पिडेक बलिदान वडवडच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आता आमी मागया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समखाये, तुझी खुशी सरगार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता
स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी यम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार समे सत्म्या सडकन तुझे काकुळतीची आदी गरज असल्या सर्गार वन पावय. तो मिस्तेर सुमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस ववन वेता क्रिस्तसो लागशिलो पाटलाव करूंक आपोवणे लाभल्या याजकांनी आणि धार्मीक भाव भयणींनी तांचे आपोवणे संपूर्ण कयेन जिवन क्रिस्ताची खरी साक्षी जावचे पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये
आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जसा जसं होता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार समे सत्म्या सरखर तुझे काकुळतीचे आदी गरज असल्या सर्गारवान पाय. पांचवो मिस्तेर समी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माया मुखार प्राण करता. संवसाराच्या सर लोकांनी क्रिस्ताक सोडवणदार म्हण वळखून घेवन बाच्या भितरचे खातीर आनी मरणाच्या तनीर आसल्या सर्वांनी पाताक वळखून क्रिस्त थंय एकवटच्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता श्री आंबे तर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे संगाता श्री आंबे तर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ये मुझ्या जेजू आमचे पातका आमका मोक्षी यम कोंडाच्या उज्यांतले आमका निवार समय सत्म्या सडखन तुझे काकृतीची आदी गरज असल्या सरगार वन पाय. नमान रणये काकृतीचे माये नमन आमच्या जीवा अमृता आणि परवशा तुका आम्ही बोलो मारता. आम्ही परदेशी वेची बाळका या दुःखाच्या कोणांत असता आस्कार हुस्कार सन आम्ही तुका रुदान करता. तर तू आमचे शेखाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वैर परती आणि या प्रदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजू आमका दखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंखारी मरिये भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फवसंशे खातीर सुमिया काकुळतमची कर काकुळतमची कर. ख्रिस्ता काकुळतमची कर काकुळतमची कर. सुमिया काकुळतमची कर सुमिया काकुळतमची कर. ख्रिस्ता आयकमका ख्रिस्ता दयनैकमका सर्गींच्या देवा बाप्पा तमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतमची कर. देवा पवित्रत्म्या काकुळतमची कर. संतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतमची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासोत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. भाग्यवंती औंकवारीचे औंकवारी आम्हा पासोत विनंती कर. ख्रिस्ताचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. भोवनी तळी माये आम्हा पासोत विनंती कर. भोवनीस कळंती माये आम्हा पासोत विनंती कर. खत नातले माये आम्हा पासोत विनंती कर. आपुट माये आम्हा पासोत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासोत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासोत विनंती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासोत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. सडवंदराचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. भोषणी औंकवारी आम्हा पासोत विनंती कर. माना पात्र औंकवारी आम्हा पासोत विनंती कर. परगटुंग फवसल्ले औंकवारी आम्हा पासोत विनंती कर. पदवेदार औंकवारी आम्हा पासोत विनंती कर. दयाळी औंकवारी आम्हा पासोत विनंती कर. विश्वासी औंकवारी आम्हा पासोत विनंती कर. नीतीच्या आरस्या आम्हा पासोत विनंती कर. जानवयाच्या सिंहासना आम्हा पासोत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासोत विनंती कर. आत्मिक पलंगना आम्हा पासोत विनंती कर. मान फवसल्या पलंगना आम्हा पासोत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगना आम्हा पासोत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासोत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा आम्हा पासोत विनंती कर. दाडियाच्या बुर्जा आम्हा पासोत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासोत विनंती कर. सोल्याच्या अर्का आम्हा पासोत विनंती कर. सर्गींच्या दरवाट्या आम्हा पासोत विनंती कर. पंत्याफराच्या नेकेत्रा आम्हा पासोत विनंती कर. बिडेस्तांचे बलायके आम्हा पासोत विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आम्हा पासोत विनंती कर. दुखेस्तांचे भुसवणे आम्हा पासोत विनंती कर. ख्रिस्तवांच्या आधारा आम्हा पासोत विनंती कर. भडव्यांचे राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. प्रवादींचे राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. मार्तिरांचे राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. कॉन्फेसरांचे राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. औंकवारीचे राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. सैंबाच्या खातावेल गर्भे समोरले राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. सखी घेतले राणीये आम्हा पासोत विनंती कर. पवित्र रोजारीचे राणीये आम्हा पासोत
कुटुंबाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर समाधानाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले भगवंत आमकां सम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयानक आमकां सम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकूळ आमची कर तुझे ससये काल ये देवाचे भगवंती माये आम्ही येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपर्वा करी नाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आणि सदैवी आंकवारी भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर आमच्या बसवनाक आम्ही पावस आमच्या खातीर सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता हेने जेजूची आवय ताचे आवयची बहीण क्लेयोपासाची पतीन मरी आणि मागदलाची मरी ताच्या कुर्सा बागलेन उबी आसली आपले आवयक आणि तिचे बागलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसांक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हणलें स्त्रिये पळय हो तुजो पूत उपरांत शिसांक तो म्हणालो ही तुजी आवय ते घडयेत त्या शिसान तिका आपणाची खण घेतली देवाचे उतार हे Manangwar more Devutache maye Aaj moryache rani Amche vorshe gaye Amche mai mordagai Amka कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन Amche
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. आज आमकां कुळूर फिरगसगारांक पोडा दाबाजेचो दीस. फाटल्या वर्सांनी आमच्या फिरगस पात्रोन सांत आंतोनी मुखांत्र देवान आमचेर वतेल्या सर्व आशिर्वादांचो कुरपे देण्यांचो उगडास काडन अर्गां बलिदान भेटोवंक सर्व आमी फिरगसगारां एका मनाची आनी एका काळजाची जावन सोम्याच्या मोजा भोंवती एकठांय जाल्या. पवित्र सभेन असर यांगार सांत म्हणून नांव वाडलेल्या सांत आंतोनीचे फेस्त आमी मागलें. सांत आंतोनीन देवा लागीं मागोवन आमकां जोडून दिला. त्या पासत दिनवासनी काळजान आमी देवाक अर्गां पाठयता. तशेंच ह्या बागी दिसा सांत आंतोनीच्या मजतीन फाटल्या वर्सा आमी हाती घेतली फिरगजेची सर्व योजना यशस्वी रितीन पोंताक पावयल्या पासत देवाचो आमी उपकार बावडया. सांत आंतोनीचेर पातीनी दवरून आदार दिल्ल्या सर्वांचेर प्रत्येक जावन वर्सा मदें फिरगजेच्या विविध योजनांक दान दिल्ल्यांचेर सर्व दानीचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचें आशिर्वादा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. आयच्या ह्या संभ्रमीक बलिदानाचो प्रधान येजाक जावन हजर आसात भोव मानादीक बाब जेबी क्रास्ता आनी तांचे बराबर हजर जाल्ल्या सर्व याजकां सांगता देवाक अर्गां दिवंक आनी सांत आंतोनीक मान करून जेजूचें आशिर्वादा आमच्या कुटुंबाचेर मागोवंक आयती जावया. पदवाच्या सांत आंतोनीच्या ह्या परबी दिसा 2 संगती ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार उगडास दवरया. पयलें कितें भायर पडलां तें आमी जोडूंक आमच्या वैयक्तीक जिणेंत आमच्या राज्यांत आनी आमच्या राष्ट्रांत आमचें तें आमच्या हातांतलें कितें भायर पडलां तें परत जोडूंक आमी मागचें. दुसरें आमच्या जिवितांत देवाचें उतर प्रगट करचें. हे 2 संगती वाव करूंक आनी वावरूंक सांत आंतोन आमकां सगळ्यांक आदार दिवं म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमी भेटोवचें बलिदान आमी करची मागणी देवा बापाक मेस्वा सारकें जमच्याक आमच्या पाताक आमी वळखून घेवया. सांगाता उसार म्हणया हांव पातकी सर पदवेता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. त्या पासत बागेन सुद्दां समकार मरये सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Soumya
वक्तुया सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या बाबार्थ सो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तिरासरो करून दिलो. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजा आनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सरस्परसो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला. दुबळ्यांक बरी खबर दिवं, फापसिल्ल्या काळजांच्यांक बरी करूं, कायद्यांक सुटका आनी बंदेंत आसलेल्यांक मुक्ती परगट करूं, सरस्पराचे खुतपेचे वरस. आनी आमच्या देवान फारीकपण घेवचो दीस परगट करूं, रुदान करतल्यांक बुजोवंक, सियोनांत रुदान करतल्यांक संतोश दिवं, तांकां गोबरा बदला मुकुट दिवं, रुदानाचे मुस्तायके बदला संतोशाचें तेल दिवं, निराशे बदला स्तुतेचो शेळो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. सुमार मोदयान रातीर पावल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती करनासले. हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकतले.
तेदवा एकचपणे एक कठीण भुंय कंपनी जाली आनी बुंदे साडीची बुन्यादस हाल्ली. तक्षणच दारवाटे सकड उक्तें जालें आनी बुंदीवानांच्यो सांखळी तुटून पडल्यो. बुंदीसालेचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आनी बुंदीसाळेचें दारवाटे उक्ते आसलेलें पळोवन बुंदीवान सकट चुकोवन धांवल्यात म्हूण चिंती लागलो. देखून आपली तालवार भायर काडून तो आपलो जीव घात करच्यार आसलो. तितल्यार पावलान व्हडल्या ताळ्यान बोब मार म्हळें, तुज्या जिवाक कांय वायट करून घेनाका, आमी सकट हांगाच आसाव. बुंदेसाळेच्या अधिकाऱ्यान उजवाड हाडयलो आनी भितर धांवन थरथरोवन पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो आनी भितर धांवन उपरांत तांकां भायर आपोवन हाडून तांचे लागीं ताणें विचारलें, मानेस्तानो, बाचाव जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय? तांणी म्हळें, सुम्या जेजूचे भावार्थ दवर, तोवळ तूं बाचाव जातलोय, तुजें घराणें बाचाव जातलें. उपरांत ताका आनी ताच्या घरच्या समेस्तांक देवाचें उतार प्रगट केलें. त्या रातीच्या वेळारच अधिकाऱ्यांनी तांकां व्हरून तांच्या मारांचें घाई धुलें आनी ताणें तांच्या सगळ्या घराण्यांक पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत पावलास आनी सिलासाक आपल्या बिडाराक व्हरून ताणें जेवण वाडलें. आपणाक लाभलेल्या देवाच्या भावार्था खातीर तो आनी ताचें कुटुंब संतोशान भरलें. देवाचें उतार हें. देवाचें उपकार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपल्या सवये प्रमाणे साबाताच्या दिसा तो सिनेगोगान भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इजाया प्रभाताच्या पुस्तकाचो कवळो हाडून दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंद्यांत आसल्यांक सुटका दिवंक, कुड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सोकासाय बसावंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारंक म्हूण
ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातच पुस्तक कवळून सिनेगोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी थंयसरच तो बसलो. थंय आसलेल्या सुमेस्तांचे दोळे ताचेर खंचून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आतां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा म्हजें थंय खरें जालें. थंय आसलेले सक्कडी ताची शिफारस उलोवंक लागले आनी ताच्या तोंडांतली आपुरबायेची उतरां आयकून विस्मीस जातले. देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्ताचेर बाबत दवरया, पवित्र येवकरिस्ताचेर आमची भक्त सोडोवया, देवाच्या उतराची सकत आपणावया आनी सर्गींच्या वाटेन चलया. हो जावन आसा आयच्या ह्या फेस्ताचो संदेश. आज असर्यांगार सांत आंतोनीची दबाजीक परब. जंय सांत आंतोनीची इगर्ज आसा, जंय सांत आंतोनीचें पुणशेत आसा, या जंय सांत आंतोनीची इमाज आसा, आज व्हडलो दबाजो चलयतात. कित्याक पापाली हांव 13व्यान सांत आंतोनीक अख्ख्या संवसाराचो सांत म्हूण पासारला. असर्यांगार सांत म्हूण ताका आमी आपयता. ताणें केल्लीं ती 13 असर्यां भोव प्रख्यात जावन आसात. आनी आयच्या ह्या बगी दिसा आमी कुळूर फिरगजगरां आमच्या ह्या फिरगजेचे पात्रोणाचे तारीखेचें फेस्त आचरण करता आसतना आमी ह्या संता विशयान जाणाव. जायतीं वर्सां ताच्या सवळेन आमी जियेता आनी हर एका वर्सा ताच्या फेस्ता संदर्भार ताच्या नोवेनाच्या दिसा आमी ताचे विशीं आयकता. तरी आज ह्या वर्साच्या फेस्ता संदर्भार परत ताचो आमी उडास काडया. ताच्या जिणयेचेर मोठवी झळक आमी मारया. ताच्या अजापांचो परत उडास काण ताचे तावन प्रेरण जोडया. आनी ताणें प्रत्येक रितीन देवाचें उतर प्रगट करूंक दाखयली ती उर्बा आमची करून घेवया आनी अशें हें फेस्त सार्थक करया. मोगाच्या बाबा मैलिनो आमी जाणाव सांत आंतोनू पोर्चुगलाच्या लिस्बनान जल्मालो आनी ल्हानपणानूच तो देवोत जावन आसलो, भक्तीसो जावन आसलो आनी ताका ह्या जाग जावची वरती आशा आसली. 1210 इसवेंत तो ह्या जाग जावचे खातीर सांत आगोस्तिनेच्या मेळांत भरती जाता. पूण उपरांत थोडे 10 वर्सां उपरांत मोरोक्को तावन हाडिल्ल्या फ्रांसिस्कान मार्तिरांच्यो कुडी पळोवन ताका एक मार्तीर मोडची आशा ताचे दिवप जाता. आनी ह्या खातीर तो सान फ्रांसीस आसिसीन घडलेल्या फ्रांसिस्कान मेळाक भरती जाता. बुद्धवंतो जाणारी तो देवाच्या उतराची विशेष जाणवो येल्लो मनीस कितेंच परगट तो दाखयना. आनी ह्या खातीर सडावत घडचे बरी फ्रांसिस्कान मेळाच्या कॉव्हेंतांत सकयल्या वर्गाच्या कामाक ताका घालतात. कुजनान तो काम करता. आनी एक दीस एका याजेकी दिक्षेच्या संदर्भार प्रसंग दिवंक नेमलोलो ह्या जागे येनातल्या वेळार कोणें प्रसंग दिवचे म्हूण थंयसर विचारता आसतना एकलोय तयार नातलो. आखरेक सांत आंतोनीक वताय करतात, तूं आयच्या दिसा प्रसंग कर. आनी त्या दिसा ताणें दिल्लो प्रसंग इतलो प्रभावशाली जालो की ताका प्रसंगदार म्हूण नांव पडलें. आनी ताची छाती पारखून ताच्या वडिलांनी ताका प्रसंग दिवच्या कामांत आनी सेमिनारिस्तांक देवशास्त्र शिकोवच्या कामाक नेमलो आनी हें काम ताणें भोव उर्बेन केलें. थंय तावन सांत आंतोनीच्या प्रसंगाचे मिसांव प्रारंभ जाले. सगळ्या दक्षिण फ्रांसांत आनी उत्तर इटलींत ताणें जायते कडेन शर्माव दिले. देवाचें उतर परगट केलें, देवाच्या राजांत जियोंक उलो दिलो आनी जायत्यांक देवा सरसीन ताणें पाटी हाडलें. सांत आंतोनी इतलो खालतो आनी ताचे प्रसंग इतले प्रभावशाली की जायते हेरेतीक फाटी कातोलीक बाबत्ता परतले. जायते जण राजी जाले. जायती अजापां घडलीं. दुस्मान आसले एकामेका वळखून राजी जावन परत बरी जिणी जिवंक शकले.
अजापां वयर अजापां विजमितां वयर विजमितां सांत आंतोनीच्या ह्या प्रसंगाद्वारे घडली. बोवा पुरब्याचें गीत आमी गायता उनिंगी सांत आंतोनीचें तें गीत प्रख्यात जावन आसा. हे तर जाय की तुका अजापां. तें गीत इल्लें बदलून अशें गायतात. जेजूचे नांवी अजापां केल्ल्या सांत आंतोनी वर्त्या भक्ता देवसारांक तुवें धांवडायलें पिडेस्तांक तुवें बरें केल्लें दर्या सांकळींक तूं फरमायताय आंदल्या पांदल्यांक बेऱ्यांक पावताय कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिताय ल्हाना व्हडांक बुजोवन धाडटाय. हांव चिंत्ता सकट कुळूरकारांक हें कंतार गुत्त आसा. ज्या फिरगेजेंत सांत आंतोन पात्रोन आसा तांकां हें कंतार बाई पाट येता आनी हांगासर एक मंगळारा नोवेन जाता. बाबा बीन बोवा पुरब्याचें कंतार कितलीं अजापां सांत आंतोन केल्यांत. कोणें केल्लीं तीं अजापां? सांत आंतोनीन जेजूच्या मजतेन केल्ली अजापां. जेजूच्या मजतेन ताच्या मुखांत्र सर्गींची पदवी प्रत्यक्ष जाली. भाव भयणो ही 13 अजापां आमी जाणा हांगासर तुमी घाल्यांत ती 13 अजापां. कितल्या जाणांक ते अजापां निश्कळीत आसात ते तुमी जाणात. हाचे पैकी थोडी अजापां हांव तुमचे मुखार उल्लेख करूंक अपेक्षितां. सांत आंतोनीक पवित्र युकरिस्ताचे विशेष भक्त आसली. युकरिस्तांतल्या जेजू तो जायतो वेळ करसितालो आनी ह्या जेजूतांचो सगळेच जाण तो अजापां करतालो. आनी हें सत तो रुजू करता एका संदिग्ध परिस्थितीन. हेरेतीक थोडे आशिल्ले पवित्र युकरिस्तान जेजू ना म्हणटले. सांत आंतोन नाका चॅलेंज मारता. बुकेले एका गाडवाक मुजे सशीन हाडा 3 दीस ताका कांयच खाण घालनाकात. तांणी गाडाव हाडले. बुकेन खाणा खातीर आशेवचें गाडाव थंयसर आशिल्लें आनी त्या गाडवा सांगता तण भात्यान या हेर कितें खाण ताचें थंय दवरलें. आनी सांत आंतोन म्हणलो जर हांव आतां पवित्र युकरिस्त हाडटां आनी पवित्र युकरिस्त हाडलेले वेळार जर तर हें गाडाव पवित्र युकरिस्ताक मान करता तुमी जेजू ह्या युकरिस्तान आसा म्हूण पातये जाय. पळोवपाले सांत आंतोन पवित्र युकरिस्ताक हाडून आयलो. बुकेन आशिल्लें गाडाव काड्या ससीन वचनासतना पवित्र युकरिस्ता समोर येता दिमी घालता जेजूक नमस्कार करता. भाव भयणो तुमी जाणात ह्या अजापा मुखांत्र पवित्र युकरिस्त तें जेजू खरोच हजर आसा म्हूण सांत आंतोन प्रूव करता. आनी आजून भावा भयणीनो आमचे थंय जेजू पवित्र युकरिस्त थंय हजर आसा. पवित्र युकरिस्त आमच्या जिणेचें केंद्र जायचें. केदळ आमी मिसा केदा भाव भयणो जेजूक ह्या आल्तरेचेर आमी पळय जाय. सांत आंतोन ह्या खातीर आमकां प्रेरण दिता. भाव भयणो जेजूक सांत आंतोनीक देवाच्या उतराचो इतलो मोग आसलो की देवाचे उतार प्रगट करतना अजापां विजमितां जातलीं पूण सक्कट ताका मानून घेनातले. हेरेतीक एक कोटी ताजे देवाचे उतार आयकूंक इन्कार करी लागले. ताका तिरस्कार करी लागले. ताजी नकलां करी लागले. सांत आंतोन निराशी जालो ना. तुमकां देवाचे उतार नाका हांव सृश्टेक देवाचे उतार प्रगट करता म्हणून दर्यार तडीर तो वेता आनी त्या मासल्यांक देवाचे उतार प्रगट करता. आनी दर्यान आसल्यो मासल्यो ताजी तकली उबारन देवाचे उतार आयकतात आनी त्या मासल्यांक तो उलयता तुमी मासल्यानो तुमकां देवान केदींच नाच करूंक ना. बुडतुको लायिल्ल्या वेळार सगळी पृथ्वी नाचतना उदकांत आसल्यार तुमकां देवान राखलें. जोना प्रवाद्याक एका मासलेच्या पोटान देवान राखून देवाचे उतार प्रगट करूंक निनेवे शहराक धाडिल्लें. आनी जेजूक देवळाची वंतिके दिवन एका तुमचे तसले एका मासल्यानच एक नाणें दिल्याचें म्हणून मासल्या लागीं तो सुडाळ उलयता आनी अशें देवाचे उतार तो प्रगट करता. भाव भयणो आमी जाणा सांत आंतोनीचो उंडो म्हूण आसा. हाची चरित्र कितें? एक फावटी एका स्त्रियेचो एक भुरगो थोमास म्हणून ताचें नांव उदकांत पडलो भुरगो मरण पावलो. उदकांतलो वयर काडटा आसतना भुरग्या थंय उस्वास नातलो. 15व्या शतमानांत हें घडिल्लें आनी थंयसर ती आवय भुरग्याची हाक बोब मारता. तवळ फ्रांसिस्कान ह्या जाग थंयसर येतात आनी तवळ तिका सांत आंतोनीचो उडास येता आनी ती एक आंगवण करता जर तर म्हज्या ह्या भुरग्या वांसयता हे सांत आंतोन भोगता ह्या भुरग्या तितलेच वजनाचे उंडे हांव दुर्बळ्यांक दान दिता म्हणटा. आनी सांत आंतोनची मजत मागल्या बरा तो भुरगो जिवन जाता. मरण पावल्या भुरग्याक ताचो उस्वास फाटी येता तो जीव जाता. आनी तिसरी तिणें आंगवण केल्ल्या प्रमाणे एक फाटी उंडो त्या भुरग्याचे वजन तितलो उंडो सांत आंतोनीच्या नांवान दुर्बळ्यांक दान दिता. आनी आज आमी जाणाव
सांत आंतोनीचो ग्रास सांत आंतोनीच्या हातांत एक उंडो आसा तुमी जाणात नेंगी पळयलां तुमी ताच्या हातांत एक उंडो आतां सर तशें ताणें बचाव केल्ले वरवीं ताका ताणें त्या भुरग्याक वांचयले वरवीं त्या स्त्रियेन ते उंडे दुर्बळ्यांक दान दिले बरी आजून सांत आंतोनीच्या आश्रयान जावं पुरो ह्या जंय सांत आंतोनीचे पुणशेत आसा थंयसर ह्या असर्याचो उडास काणबाव म्हयनो उंडे दितात सांत आंतोनीचे आनी एक निमाणें असर्य जावन आसा एक फावटी सांत आंतोनू प्रसंग करी लागलो फ्रांसांत आनी थंयसर इगर्जेन जागो नातलो आनी जागोनातल्या वेळार परगत जाग्यार ताच्या प्रसंगाक वेवस्था केली जावं पुरो पावसिल्ले दीस कठीण वारें वादळ आयलें गडगड आयलें जगलान आयलें लोक सगळो धांवोंक म्हूण तयार करी लागलो सांत आंतोन म्हणटा तुमी धांवची गरज ना पावसाक हांव फरमायतां पावस रावता पूण शर्मा प्रारंभ करता आसतना गडगडो जगलान इतलें चडलें की लोक आनीक कंगाल जालो पूण सांत आंतोन धैर्य सुकयलें ना तो ताच्या लोकांक सांगूंक लागलो तुमचे वयर एकच एक पावसाची शेण पडनाशें देवा लागीं हांव विनंती करता म्हणलो दिमिकान देवा लागीं मागा लागलो भोव म्हयनो शिरांदरीचो पावस हेऱ्यान तेणें वतल्यार जंय सांत आंतोन प्रसंग करनासलो पावसाची शेण समेत थंयसर पडली ना कितें म्हटलें असर्ये भोव म्हयनो असर्ये हांगार सांत आंतोन म्हूण तो नांव वाडला ही असर्ये तुमकां कळीत आसात हांवें तुमच्या उडासा काडले मात्र सांत आंतोनीचें एक विशेश सकस जावन आसा ताणें एक ताका विशेश देणें आसा कळ्ळें देणें तें भायर पडिल्ल्यो वस्तू दाखोवन दिवचें हें एक सत ह्या सताक एक हांव सुरूसवात दिता भोव म्हयनो हांव सांत आंतोनीच्या आश्रयांत आसता आसतना आमकां सायाक बी घरांक सदां न्ही थंय मार्केट हाडूंक आसली रांदोळी हाडूंक मासली हाडूंक आनी बरा आनी एक दीस ड्रायव्हरा सांगता हांव शॉपिंग मार्केटींग करूंक गेलो फाटी येता आसतना म्हज्या बोल्सांत आसली सावी ना त्या सावयेन पुरा डिपार्टमेंटाच्यो सावयो आसल्यो त्या दळा देवादेन फाद एलवे फेर्नांडीस थंयसर डायरेक्टर ताका सांगून हांवें स्लो ड्रायव्हरा सांगलें ह्या फाटीन सोदून म्हळें सांत आंतोनी कडेन मागोनूच गेलो मार्केटीच्या रनवेच्या रांदे विकतले थंयसर त्या मनशा कडेन गेलो हांगा ना म्हूण समजलें ताज्या पान मासलेचे मार्केट गेलो थंय ना सांत आंतोनी कडेन मागलें कहली गजाली भोव भयणीनो फाटी येता आसतना हांव आनी तो ड्रायव्हर दोगी जण नवेन करनच आयल्या सांत आंतोनीचें मागणें हे वर्त्या सांता म्हणलें मागणें म्हणून आयल्या खंय तरी मेळटलें म्हूण चिंतून फाटी येता आसतना भोव भयणी अजाप राखून आसलें आमी ज्या मोगोरल्या कडेन मासली काण गेल्लें तें मोगोरलें ती सावयेचो गोस काण घेवन थंयसर सांत आंतोनीच्या आश्रया कडेन आसलें जावं पुरो हे नीज गडीत तातूंत एक सांत आंतोनीची मजत आसा म्हूण म्हाका सांगीत भोव म्हयनो आयले वर्स एकलो तरणाटो म्हाका तण्णीरबावी बिचांतल्यान फोन करता परतू काजार जाल्लो फादर हांव म्हज्या कुटुंबाक सांगात हांगासर तण्णीरबावी बिचाक आयलो फादर म्हजी रेस्पेराची मुदीस भायर पडली फादर म्हणालो सांत आंतोनी कडेन माग सायबा तुका मेळटली म्हळें सांत आंतोनीचो विशेश भक्त हांव आनी त्या फोनार फादर कितलें सोदल्यार मुदी मेळना रोडोवन फोन करता सांत आंतोनीचे वर्ते मागणें आसा तुमी जाणात हे वर्ते सांता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देवसार वशाची पेटा पयस जाता म्हूण उडास कर तुजे मारिपात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये थंड जातात बंदिवानाचे संगळी तुटून पडटात थोंटे उठून चलतात कुड्डे पळयतात केप्पे आयकतात मोने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागले सर तुमकां मेळटा आपा इग्राच्या नपयस जातात आनी सर वांग तूं पावताय तुजी पदवी ही मागणें आयक आनी तुजी पदवी दाखय म्हणून दोगांयनी मागणें केलें फोनार हांवें मागणें केलें ताकाय मागोवंक सांगलें इल्ल्या वेळान परत्यान फोन करता फादर मुदी मेळ्ळी ह्या जापा म्हणून हांव सांगना न्हीज गडीता बाबा भयणीनो सांत आंतोनी ते विशेष एक मजत आसा तें खंडीत केदळ आमी आमच्या जिणयेंत फातयेन मागता ते सगळें आमकां सांत आंतोन जोड दिता म्हणलें वर्ते फादरापान प्रस्तावान सांगलें आमी जावं पुरो वस्तू होगडायल्या थोडे पटी आनी सांत आंतोनीची मजत आमी मागता ती वस्तू आमकां पाटी मेळटा ताच्या मजतीन पूण थोडे पटी आमी बाबा भयणीनो सर्गींचें राज होगडायता आत्मीक मौल्यां होगडायता कुटुंबाची जिणी आमी होगडायता हेंय दिरवें सांत आंतोनी कडेन मागून आमी जोडया आजकाल बाबा भयणीनो संपर्क माध्यमाच्या युगान आमी आसा आधुनीक प्रगतीच्या ह्या काळार आसलेल्या वेळार आमच्या भुरग्यांनी आध्यात्मिकता होगडायल्ल्या वेळार
देवा कडची ते मागोवन घेवची आमचे कर्तव्य जावन आसा. सांतांतून बाबा हें सगळें आमकां मागोवन दिवं दी. बाबा न्हू आयच्या देवाच्या उतराचेर थोडो उजवाड कसो जाल्यार आयचे देवाचें उतर पयलें मासा इजाया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत 60 आनी 1 अध्यायान आमी पळयता. जेजू येवच्या सुमार 700 वर्सां पयले इजाया प्रवक्ते प्रभात करता. येवंकाच्या सडवणदारचे मिसांव तो दाखयता. सर्वेच परसो प्रेरकत्व म्हजेर आसा. दुर्बळ्यां बरी खबर परगट करून ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेत असल्यान सुटका दिवं म्हाका धाडला. सर्वेच पर्यंत दया माया दाखोवचे वारास पासारंग म्हणून आयला म्हणून बसयल्ल्या सडवणदारा विशयान केल्लो प्रभात जेजू सिनेगॉगा वचून तसो इजाया प्रवक्त्याचो कळ उक्ते करून वाचता आसतना तो म्हणटा हांवूच तो सडवणदार. हे उतार म्हजें थंय खरें जालें. हांवूच तो दणसातल्या सोकासाय दिवंक आयिल्लो सडवणदार. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक दणसातल्या सोकासाय दिवंक कुड्यांचे दोळे उगडूंक आनी तो वाचून सांगता हे उतार म्हजें थंय खरें जालें. आनी जें कितें ताणें वाचलें ताका ताणें लागू केलें. भाव भयणो जेजून ताच्या जिणयेंत परगट केलें आनी सांत आंतोनीक हें उतार लागू जालें. भाव भयणीनो ताणें ताच्या जिणयेंत ताचें मिसांव जेजू तावन घेतलें आनी जें कितें जेजून केलें तें ताणें जारी केलें. कसल्या पदवेन जेजू सांत आंतोनी अजापाक गेली. जेजूच्याच पदवेन जेजूच्या नांवान ताणें अजापाक गेली. सा पावलोन फिलिपी घरां बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13 आमी वाचता. म्हाका बळ दितल्या सवें म्हाका सकत दितल्या सवें सर्व करूंक हांव शकता म्हणटा. जाणें सांत आंतोनी ताका बळ दितल्या सवें ताका सकत दितल्या सवें सगळें बरें केलें. अजापा वयर अजापाक गेली. वीज वयर वीज गेली. भाव भयणीनो ही सकत दिवचें कोणें भाव भयणो पुनर्जिवन क्रिस्तान. सरकार सोडून वयच्या पयलें जेजू ताच्या शिसांक पदवी दिता. मार्कूस एवांजेल 16 अध्याय 17 वाक्यातून आमी वाचता. आनी म्हाका सतमंतेल्यांक असली पदवी मेळटली. म्हजे नवी ते अजापाक करतले. देवसरांक सोडयतले. पिडेस्तांक बरें करतले. मारेकार वीक ते कसलें पियेतले तांकां बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्तांक हात दवरून ते बरें करतले म्हूण जेजून हर एकल्याक ताका सतमंतेल्याक पवित्रान घेवन ताचेर विस्वास दवरतल्यांक ही पदवी दिल्या. ती आमी आपणाय जाय बाबा भयणीनो. हर एकलो आमी अजापाक करूंक शकता जर तर जेजू क्रिस्तांत आमचो अखंड भरवोस आसा तर. सांत आंतोनीन तेंच केलें. देवातान ती पदवी आपणायली. पूण जिवन क्रिस्ताची सकत ताणें जोडली आनी ताच्या उतरांनी पुन्हा असर्यां जेजून तीर केली. देवान ताच्या पुता संवसाराक धाडलो. संवसार बाचाव जावच्याक नाच जावच्याक न्ही. आनी बाचावी सडवणदारा मुखार आमकां लाभलेली. आमचे तावन आनी एकले ती वसा जाय. सांत भक्त आमकां एक प्रेरण जावन आसात. आयच्या दिसा सांत आंतोनीक आमी मान करता आसतना बाबा भयणो 3 संगती आमचे मचींत आमी दवरया. पयल्यान पयलें सांत आंतोनीक पवित्र येवकरिस्तांत आसली ती विशेष भक्त. आमकां पवित्र येवकरिस्त थोडे फावटी सदांचो जाता. जेजू त्या येवकरिस्तान हजार आसा म्हणली खात्री थोडे फावटी आमकां नातिल्ले बरें आमी जियेता. आमकां कातोलिकांक भाव भयणी एक वरतें देणें जेजू सैक्रमेजांक खरोच हजर आसा. सांत भक्ता ते आमचें नोवेन आसा वय पूण सांता भक्ताची वरती सकत भावा भयणीनो आसा जेजू थंय. जेजूच्या सक्तीनीच सांत भक्त आमी मागिल्ले आमकां दितात. देखून येवकरिस्तांत आमची भक्त सोडोवया. दुसरें भाव भयणो देवाच्या उतराच्या उर्बेन बरया. देवाचे उतार वाचची संवय करया. आमकां कातोलिकांक देवाचे उतार वाचची संवय इल्ली उणी. देवाच्या उतराच्या उर्बेन बरया. आनी केदाळा देवाचे उतार आमचे ते आसा भाव भयणो आमचे ते अजापां जातात. आनी जंय आमी देवाचे उतार परगट करता थंयसर अजापां घडटात. पळया जेजू देवाचे उतार परगट करता आसतना अजापां घडली. सांत आंतोन देवाचे उतार परगट करतना अजापां घडली. देवाच्या उतरांत सकत आसा भाव भयणो. देवाच्या उतरांत बळ आसा. देवाचे उतार 2 दरीच्या तलवारी बरी. देखून दिसपट्टे थोडो वेळ खासगी रितीन देवाचे उतार वाचया. आमच्या घरांत देवाचे उतार वाचता म्हणून सांगल्यार पावना. तेर्सा उपरांत वाचचें तें वय पूण हर एकल्यानी खासगी रितीन देवाचे उतार वाची जाय. ताची वळख करी जाय. ते देवाचे उतार नियाळ करी जाय. वाड्याचे जमते वेळार आमी वाचता बरें ताचे की वर्ते म्हणे न्हिदूंक वयच्या पयलीं एक 5 मिनटां वांजेल काणयोन देवाचे उतार वाचलेले वेळार ती सकत आमी जोडटा. देवाच्या उतरान आमी बळिश्ट जाता. आमचे ते सकट दुसकट पयस जाता. तिसरें भाव भयणो सांत आंतोनी कडेन आमी मागता. कसली वस्तू सुकोवन गेल्ल्या वेळार हांवें तुमकां 2 टाकले सांगले आमी सांत आंतोनीची मजत मागता. साहित्य पटी आमी आध्यात्मिकता योगदायता. धार्मिकता आमचें तें आसा. आजकाल आमच्या ह्या मंगळुरी कथोलिक पवी सभेक धार्मिकता काही उणी ना.
जायते कडेन नोवेना चलतात, आराधना चलतात, नायट विजील चलतात, हर एक कडेन ह्या जागासत आमकां कांय बर घालना, देवाक आमी अर्घां दिवया. पूण ही धार्मिकता आध्यात्मिकतेन बदलल्यार मात्र आमचे भक्तीपण देवाक मानवता. धार्मिकता आनी आध्यात्मिकता वेग दुसऱ्या तराचे. आमी कितले रिलिजियस समजा ते, इफ युअर रिलिजियोसिटी इज नॉट ट्रान्सपोर्ट टू स्पिरिच्युअलिटी, आमी व्यर्थ जावन आसा. आमचे फोकोळते आराधन देखून बरे मनीस जावया, मोगाचे मनीस जावया, जे कितें हांगासर आमी आराधन करता, जे कितें हांगासर भक्तीपण चलयता, आमच्या जिणयेक व्हरया, एकामेका राजी जावया, राग मोसूर हगे सोडया, आध्यात्मिकता जोडया, होगडायल्लें देवाचें राज आमच्या काळजान, आमच्या कुटुंबांत पोट्ट्यान जोडून घेवया, देवाच्या राजान जेवया, देवाच्या राजा साक जावया. सांतांतून परतो सांत असर्यां केल्लो आमच्या जिणेंत असर्यां करून दितो. त्या असर्या ताणें केल्या न्ही, आनी एक व्हडले असर्ये आमच्या जिणेंत तो करून दिवन मागया. अजापां तुवे केल्याय ती तेरा, सौदावे कर भोगता आमच्या या घरा, मागता आमी हर एका वेळा, पावतू आमकां सर्वाई काळा. आमेन. आमची मागणी, आमची तेसावां वैयक्तीक तशेंच पवी सभेची आनी समाजीची आतां देवा मुखार आमी दवरया. पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी सांत आंतोनीची देख घेवन सोम्याचो संगात जोडून नव्या जिणे वटेन प्रेरीत जावन पवित्र सभेक नव्यापणाची दिशा दिवच्या आमी सावार सोम्यान तांकां बेसांवांनी बरीशें अशें तांच्या जिणे मरिफात सोम्याचो संगात जोडून देवान प्रेरीत करूंक मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या आणि समाजाच्या मुखेल्यांनी तांची जबाबदारी समजून घेवन सेवेच्या स्पिरितान बरोवन मोगाचो, एकवटाचो आनी नितीचो समाज बांदून हाडूंक कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगज कुटुंबाच्या हर एक सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. गांवांत तशें परगांवांत वावर करनासच्या समेस्तांचेर, पिडेस्त आनी प्रायवंतांचेर, युवजनांचेर आनी भुरग्यांचेर तुजी दैवी कृपा वत म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगजेंत वावर करच्या विगाराचेर, धार्मीक भयणींचेर आनी लायक मुखेल्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हर एकल्यान तांचे मिसांव मोगान आनी उर्बेन करूंक तुजी सकत आनी बोळ लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या मिसाच्या संभ्रमाक प्रधान येजक जावन मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या भोवमानादीक बाप जे.बी. क्रास्ता तशेंच तांचे संगी सहभेटवणी केल्ल्या सर येजका बसत मागता हांव. तांकां बरी भलायकी, तांचे समर्पीत जिणयेन तृप्ती आनी ददुस्काय लाभय. तशेंच तांकां तुज्या विस्नार आशिर्वादांनी बर म्हूण आमी मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा बोवरी आजार जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी सांत आंतोनीची देख घेवन पेल्यांच्या उदरगते खातीर वावरूंक अशें मोगाचे, शांती समाधानाचे कुटुंब आनी समाज बांदून हाडूंक प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. देवाच्या उतरान प्रेरीत जाल्ली आमी एक घडीभर मौन रावन आमची कालती मागणी देवा बापाक भेटुया. सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा, तुज्या भक्ता सांत आंतोनीन ह्या संवसारी बाबटांत रुपीत जावन विचित्र वावर ह्या पवित्र सभेंत दिवन देवाच्या उतराची खरी शिकोवन आमकां सगळ्यांकी दिल्ल्या मारिपात आमी प्रेरीत जाल्या. आज तेंच मिसां वावर आमच्या घरांनी, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजेंत आनी आमच्या समाजांत करूंक आमकां तूं प्रेरीत कर. देवाचें उतरां मारिपात देवाचें राज आमचें तें आनी हेरां तें बांदून हाडूंक तुजो आदार आमकां लाभय. ही मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
तुमच्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानता सारकें जमच्याक मागात. बो मोगाळ बापा, जेजूच्या कश्टा मरणाच्या समर्पणान सगळ्या संवसाराच्या पातकाचें बक्षाणें तुवें आमकां व्हडा दयेळेन फावो केलें. तेच बेटोवणी आमी भाग्यवंत आंतोनच्या परबे दिसा तुका भक्तीन समर्पिता. ती तूं मायपासान मानून घे आनी आमचें जिबे तुका मानता तसलें कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पादवाच्या सांत अंतोनीच्या मानाक ही परब संभ्रम तुझ्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावंत जिबेत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दणी पवित्र कार म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतल्यान पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक काराराचें रगात पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशा पसत तें वारू तेलें. हे म्हज्या उडासा करात. Bavata so good purgatoria.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगा सवतल्या समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगती बागेवन जुजेत जपती बागेन धर्मदूत सांत आंतोन आनी सर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडोंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया. वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडोनरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवश्या नात्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली आनी सर वायटांतली आमकां सुटय म्हूण आमी मागता. तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक आमी शांती दिवया.
जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां पेयल्यांत आमी सुभागी. सोम्या Jesus, oh yeah,
वक्तुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजू आमचो जिवो वंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय तो आमचो गुरू ताचे शिस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमच्या जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या करण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दिय म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं मोगाचें तुमकां समेस्तांक संतोष भरीत फेस्त हांव मागता. सांत आंतोन आमच्या फिरगेच्या पात्रोनाक मान करन संभ्रामीक अर्गां मिसाचें बलिदान वंटेली जाल्ल्या तुमचेर तुमच्या कुटुंबांच्या सन्यांचेर सैऱ्यांचेर सांत आंतोनी मरिफात देवाची दराळ आशिर्वाद हांव मागता. आज प्रधान याजक जावन संभ्रामीक मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या आमच्या एपिस्कोपल वाराड्याचे डीन तशेंच रुदाय कॅथेड्रलाचे रेक्टर जावन आसच्या भोव मानादी बाप जॉन बॅप्टिस्ट क्रास्ता हांचो हांव उपकार बावडटां. आज मिसाची सहभेटोवणी करून अर्थाभरीत भोव अपुर्वेचो संदेश आमकां दिल्ल्या मनादी बाप एंड्रू लिओ डिसोजा बोनेल फिरगेचे विगार कितलो अपुर्वेचो संदेश ताणें दिलो. सांत आंतोनीचे एक भक्त ते जावन आसात. म्हाका ज्या सक्कड नवण्याची मागणी तांकां बयाट येतात. कितलीं सोबीत गितां तांणी गायलीं, कितलो मोग तांकां आनी भक्त सांत आंतोनी ते म्हणून स्पश्ट जालें. तांची संदेशाची उतरां आयकतना आनीकय आयकया म्हण जालें. सांत आंतोनी निंगी आनीकय आयकया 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 म्हण जालें. तितली एक आमकां एक आतुराई तितल्या बऱ्या उतरांनी तांणी आमकां प्रसंग दिल्यात. बाप एंड्रू लिओ डिसोजा तुमकां आमी आभारी जावन आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचें फेस्त भोव अपुर्बायेन जालें. मस्त पावस आशिल्लो, वारें आशिल्लें, गडगड आशिल्लो जाल्यार कितले याजक पळया. ही वेदी बतन याजक साबेटणी गेल्ल्या सर्व याजकांक हो पावस जाल्यार कश्ट काण तुमी आयल्यात. वयल्यान तो रस्तोय समाना जाल्यार तुमी बऱ्या म्हण आयल्यात. तुमकांय हांव देव बरें करूं. इतलो पावस आयल्यार आमचेर मोग दवन म्हणजे मोग दवन ते आयल्यात. तांचो हांव वळख करून दितां. आनी उपरांत अखेर एक आमची उपाध्यक्षीण हांगासर वेदी घेवन तांकां सगळ्यांक तुमच्या नांवान म्हज्या नांवान तांकां एक गुलाब दिवन स्वागत करतली. पयलीं आमच्या हांगासर आसात मानादी बाप तांणी उबे रावचें म्हणून विनंती. हांव सांगतना दया करून उबी रावप. मानादी बाप नेल्सन पेरीस हांगाच दियेकोराची सेवा दिवन प्रस्तूत बेंदूर फिरगेजी आसात सेवा दिता. सहाय्यक विगार जावन हांगासर लोकां मोगाळ ते जाल्ले. हांगाच सहाय्यक विगार जावन येजे म्हणून म्हजी आशा आशिल्ली. कितेंय चुकोवन ते बेंदूर गेल्यात. मुखारीक हांगा सहाय्यक विगार जावन येवंकी पुरो. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. दुसरे जावन आसात मानादी बाप जेम्स डिसोजा वलेन्सिया पिरगेजीचे विगार. तांकांय हांव स्वागत म्हणटा. ताजे उपरांत आसात मानादी बाप नेल्सन पायस कंकनाडी फादर मुल्लर संस्थेचे असिस्टंट एडमिनिस्ट्रेटर. तांकांय हांव स्वागत म्हणटा. ताजे उपरांत आमकां मोगाचे मानादी बाप रिचर्ड लसरादो जुजेवा सोमंत आसात. तांकांय स्वागत. ताज्या उपरांत आसात मानादी बाप ऑजवर्ल्ड लसरादो. पळया इतलो पावस आसल्यार सिनियर प्रिस्ट वोमन ते आसात निवृत्त याजक जाल्यार उर्बेन म्हज्या आनी तुमच्या मोगान ते आयल्यात. म्हाका भारी संतोश जालो तांकां पळोवन.
ते हांगासर तांकां तुमचे समेत स्वागत म्हणटा. ताजे उपरांत आसात हांगासर दियेकोनाची सेवा दिवन सहाय्यक विभागाची सेवा दिवन लोकां मोगाळ जाल्ले युवा जाणांक सगळ्यांक मोगाळ जाल्ले मनादी बाब रॉकविन पिंटो तांकां हार्दिक स्वागत. ताजे उपरांत आज प्रसंग दिल्ले बोंदेल फिगर्स विगार मनादी बाप अँड्रू लिओ डिसोजा. आयचे प्रधान याजक मनादी बाप जॉन बॅप्टिस्ट क्रास्ता म्हज्या मोगाचे म्हज्या वळखी आनी बारीक म्हजे लक्षिल्ले मित्र. वालेन्सिया तावन आमकां केदाळे गरजाक पावचे मनादी बाप चार्ल्स मिनेझस फॉर त्रिदुमी तांणी हांगासर आसात मनादी बाप रोशन मार्ता आमच्या देशाचे वायसीएसचे डिरेक्टर आनी वायसीएस सगळ्यांक भुरग्यांक मोगाचे सकट वायसीएस स्टुडंट मोगाचे आनी हांवें सांगीत एक रोल मॉडेल वायसीएस भुरग्यांक वायसीएस भुरग्यांचे एक हिरो म्हणयत वायसीएस भुरग्यांक ते म्हळ्यार बारी मोग बाप रोशन मारता बारी बरी कार्यक्रम करतात तांकां जायल्ले संतोष स्वागत. मनादी बाप रॉबर्ट क्रास्ता प्रस्तुत जुदे वाद संबंध आसात मस्त बूक तांणी बरयल्यात भलायकेशन बूक बरयल्यात बारीच बुद्धवंत आनी तांकांय हांव आज स्वागत ताजे उपरांत बाप नवे याजक आमच्या मनादी बाप नेल्सन पेरिसाचे संगती ह्याच मेयांत तांकां वर्द मेळिल्ली प्रस्तुत बीजे सहाय्यक विगार बाप प्रमोद क्रास्ता तांकांय स्वागत. हांगासर आसा बाप विक्टर डिसोजा तांच्या पिरगजेंत हांव कुंदापूर आसतना हांवें तांकां सेमिनरी धाडिल्ले तांकां उडास आसा ल्हान आलता भुरगे जावन आसलो म्हजो. ताजे उपरांत याजक जावन गेलो ताजे कुटुंबाची बरी वळख आसा कुंदापूर आनी आज प्रस्तुत रुजाई PU कॉलेजचे प्रिंसिपल ते जावन आसात. आनी एकले हे जावन आसा आमचे मनादी बाप पीटर फेर्नांडीस तोकूर पिरगेचे विगार तांच्या पिरगजेंत हांव आशिल्लो बारी मोगदो नायल्यात ह्या पावसाक तांचा उपकार भोवता. आनी माणे बाप आल्बन रॉड्रिगस तन्नीर बाव पिरगेचे विगार तुमी जाणात कितले बोटी आमच्या गरजांक ते पावतात. केदाळाय सांगल्यार आमकां कुमो करूंक तयार बरे मागण्याचे याजक सेमिनरीन स्पिरिच्युअल डायरेक्टरी ते जावन आसात आनी एक अपूर्वाचे व्यक्तित्वाचे याजक तांकांय आज स्वागत म्हणटा. आतां निमाणे आशिर्वाद ताज्या उपरांत रेलिकेचो उमो आसा. मोगाच्यानो आमचो सगळ्यांचोय उपकार बाबडलेल्या बाप विन्सेंट डिसोजा कुळूर फुरगजेचे विगार हे आमच्या वाराड्यांत बोवापुरबायची सभा ते दिवन आसात आमकां सकट बरो सांगात दितात. तांच्या विशयान दोन उतरां सांगची जाल्यार पयल्यान पयलें एक आध्यात्मीक याजक ते स्पिरिच्युअलिटी ताच्या फिरगजेंत हाडून जियोवचे हे पदऱ्याक ते केंसर पुरा आसा ते गेल्ले कडेन पुरा कॅरिझमॅटीक मागण्याच्या रुपी बाबाट तांणी गट केल्लो आमी पळयत आसा. आनी हांगासर आमी पळयलां फाटल्या 1.5 वर्सांत हांव निरंतरी मंगळाराचे मागणी तांणी एक हातीन धरलां आनी तो वावर बऱ्या रितीन सरून आसा. तांकां राजकियांचो चडा व्हडली चड खंयचेंय काम जायचें जाल्यार राजकीयाच्या मनशा कडेन कशें उलयचें तांकां कशें धरीचें आनी कशें काम करचें म्हण ते जाणात. तुमी जाणात ती तो मारोग पळया आयच्या कालच्या राती भितर कोणाचे पांय धरून ते पुरा ते येदो ते बॉर्डर्स घालून ते समा करचें वावर तांणी काल परतवन कोणाचे पांय धरून काम करीत आसात. अशें म्हणटना वडांची प्रत्येक जावन राजकीय लोकांची मनशांची वळख तांकां आसा आनी अशें समाजीक ते बरो वावर करीत आसात. आनी आज इगर्ज तांणी बरी सुबीत करून दवरल्या बरें मेंटेनन्स केलां ह्या खातीर तांकां आमी उल्हास पटयता. सांगात आपुरबायाचें कांतारां आज म्हळ्यांत आमकां सगळ्यांक बरें रुसलें. ह्या खातीर बाप विन्सीक तुमच्या सगळ्यांच्या नांवी आमी याजक तांकां गुलाब दिवन सन्मान करता. बाप
हो रस्तो सारको जायचे जाल्यार मस्त मेहनत केला मस्त बटी आमी प्रयत्न केले मागीर निमाणे आमचो MLC श्री आयवन डिसोजा ताज्या विनंती केली आनी तो खुद्द हांगासर येवन घडये घडये फोन करून त्या आमच्या कॉर्पोरेशन इंजिनियराक घडये घडये फोन करून आसले ते निरंतर श्री मान आयवन डिसोजा तांकां आभारी जावन आसा आनी आज तांणी एक घडी येता म्हणून पळोवंक आनी तो रस्तो समज आनी कित्याक डांबरी हें कॉन्क्रीट जावंक आसा बेगीन जातलें म्हणून बरो असो निमाणे एक उडास म्हाका नांव देव बरें करूं तुमकां इतल्या व्हड्या संख्यान तुमी आयल्यात आमच्या पिरगजकारां सैरी तुमची सैरी पयसल्या पिरगजीचें पावस जाल्यारी आवर आयल्यारी आनी गडगड जगला नेसल्यारी तुमी आयल्यात आतां भुरग्यांक परिक्षा मुस्तां भुरग्यांक परिक्षा जाल्यारय तुमी इतल्या व्हड्या संख्यान आयल्यात तुमकां गवळी पारीचे त्या सर सन्यांक परत येपटी देव बरें करूं पिडेस्तांचेर मागणी सोम्याच्या नांवी आमचो आदार सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे सोमी तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदारा आनी ससान देवा तुजी गूण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक तुवें आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल पातकाक शिक्षा जावन रबडलेल्या सोर बांदपा सांटलें तांकां सोडय मोतीची आनी कुडीची सोर दूख तांचे तोंड पयस कर तुज्या गणीत काकुर्तीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्तां सांत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लापय ह्या पूर्ण शेतांत तूं तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोश आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडुल्लीं तीं तुजीं साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवण्यांनी देखी प्रकार सोलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारचें खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन आशिर्वाद पयले मिसाचो आशिर्वाद उपरांत रेलिकेचो आशिर्वाद सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आतां रेलिकेच्या आशिर्वादाक आमी तयार जावया तुझे
especially to wait, we're going to come to the God.
स्तुती गाता तुका महिमा दिता मोसो सोमी मनमा नंदिता तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मोसो सोमी मनमा नंदिता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा हालेलुया हाथ उठाइए हालेलुया Ergan tuka sumia Jesu. Sumia Jesu. Hoglap tuka sumia Jesu. Hoglap tuka sumia Jesu. Aradan tuka sumia Jesu. Aradan tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. Jai Jai tuka sumia Jesu. Jai Jai tuka sumia Jesu. Wakani tuka sumia Jesu. Wakani tuka sumia Jesu. Namaskar tuka sumia Jesu. Namaskar tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. Pranipat tuka sumia Jesu. Pranipat tuka sumia Jesu. Pranam tuka sumia Jesu. Pranam tuka sumia Jesu. Naman tuka sumia Jesu. Naman tuka sumia Jesu. Jai Jai tuka sumia Jesu. Jai Jai tuka sumia Jesu. Hallelujah. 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 Todio godio. Maupuni sumyaच्या समोर आम्ही करसिया. ये सुमया तुझी दिष्ट तुझी सावळी आमचेर तूं घाल. तुझ्या सावळेंत आमी रावूंक आशेतांव. तुजो ताळो आमच्या काळजांत आमी आयकूंक आशेतांव. जावं दी असली आमची बोगना. आमी चड उलोवचें नाका. सुमी ह्या वेळार आमचे लागीं उलोवं दी. ताणें आमकां आज हांगा हाडलां. तो कितेंगी सांगूंक आशेता. ताचो ताळो आयकूंक आमचे कान चुरूक जावं दीत. आमचे काळीज आनी मोन उक्तें जावं दी. आमच्या सगळ्या जिवांत आमच्या शिराशिरांनी आमच्या रक्ताच्या हर एका कणांत त्या सुम्याचो ताळो गाजोवं दी. आनी तो सदांच निरंतरी थंयसर आसूं दी. असली आमची आशा आनी बोगना. भोव अर्था बरीत गायन आमी आत्तां गायलेलें.
गायन आमची केदें व्हडलें आसल्यार एक 2 या 3 4 मिनटांनी गायन गावन मोग जाता. पूण त्या गायनांत बरयतल्यान देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणान बरयत आसतना थोडे फावटी म्हयने लागल्या जावंक पुरो, थोडे फावटी वर्सांय काडल्यान जावंक पुरो. ती तांच्या काळजान तावन तांची अध्यात्मिकता म्हणची त्या वळ मात्र एक कांतार जाता. आत्तां आमी गायलेले कांतारांतले थोडे शब्द आमी गमन दिवंक प्रयत्न करया. हें गायन आमचें करून घेवया आनी आमीच एक गायन जावया. तुजो मोग करता सोमया, हें गायन आमी गायलेलें आत्तां. तुजो मोग करता. ह्या एका वाक्यांत कितलेशे गुटू लिपोवन आसात. हे शब्द पेद्रूक जेजून विचारलें, पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय गे. आनी पेद्रू म्हणालो वय सोमया, हांव तुजो मोग करतां. आनी त्या वेळार 2 जबाबदाऱ्यो पेद्रूक सोमयान दिल्ल्यो. सरय म्हज्या शेळयांक आनी सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. शब्द सादे दिसतात. सरय म्हज्या शेळयांक आनी जर तर आज आमी जर तर म्हणटा जाल्यार सोमया हांव तुजो मोग करतां. सोमी आमकां दुसरें कांय सांगचो ना, तें सांगतलो परतूनी. म्हज्या शेळयांची जतन घे, म्हज्या बोकऱ्यांची जतन घे. कित्याक तें जेजून शेळी आनी बोकरे म्हूण सांगलां. शेळयो पाप मोगाचे न्हू. शेळयो हांडनात, शेळयो कोटो घालिनात आनी शेळयो उपाद्र दिनात, शेळयो दोरे उडानात. बारी पाप. बोकरे तशें न्ही. बोकऱ्यांक शिंगां आसात, बोकरे हाणतात. देखून जेजून सांगल्या उतराच्या आमी गुंडाय केल्या जाल्यार जो कोण तुमी सांगलें आयकातात तांचोय मोग करा. जो कोण तुमी सांगलें आयकनात, उलटेंच करतात, ह्या तुमकां उपाद्र दितात, तुमकां हाणटात, तुमकां कोटो घालतात, थोडे फावटी तुमच्या आंगार पांय दवरतात, तांचोय मोग करा. ह्या एका उतरांत कितें गुंडाय. देखून गायन आमी भोव आपुरबायन रंगीन तरान केलें. सोमया तुजो मोग हांव करतां. आनी तो वळू हें वाक्य आमच्या जिणयेंत संपूर्ण जातलें. आनी निमाणें वाक्य थंयसर म्हजो पयल्या भागांत म्हजो सोमी म्हूण तुका मानून घेता. मातेवाचो वांजेल 7वो अध्याय 20 आनी 1. मॅथ्यू 7:21. Not everyone who calls me Lord, Lord will enter the kingdom of God. Rather, one who does the will of my Father in heaven. म्हाका सोमया सोमया म्हणून सगळो दीस आनी रात आमच्या जिणेची सगळे दीस आमी सोमया सोमया म्हळ्यार सर्गाक बिलकुल वचना. सोमयाची उतरां म्हाका सोमया सोमया म्हणून म्हणटलीं सर्गींच्या राजांत रिकचिनांत. भागार सर्गी आसच्या म्हज्या बापाची खुशी करची मात्र सर्गींच्या राजांत रिकतलीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आज हें सवाल आमी म्हळें सोमया तुका म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. हें उतरां तोंडान तावन आयलीं गी. ह्या उतरां काळजान तावन आयलीं गी. ह्या उतरां आमच्या जिणयेक लागू जातात गे. ह्या बेश्टें एक नाटक जालो. हें सवाल विचारी जाय. हें सवाल विचारी जाय. म्हजो एक धट्टो आसा. व्हडलो मनीस, मस्त शिकपी मनीस. एका रितीन तो एक भाग्यवंत मनीस, बरो मनीस, भाग्यवंत म्हण देखून म्हळ्यार भाग्यवंत मनीस. आनी आजचे बारीक हांवें हाका एक संगती तुरजुमो करून पळोवनचें ताका देवान देणें दिलां. अशें उलयता आसतना म्हणालो म्हजे लागीं थोडे फावटी सक्रामेंताच्या मंदिरांत लोक येता, दिंबयेर पडटात, मागतात आनी हांसून सो म्हणालो. थोडे फावटी दोळे हात जोडटात, दोळे दामतात, मागीर वयर पळयतात, परतून मोदें हात उदारे करतात. काल हें म्हूण गुत्तू ना. ताणें सांगतना म्हाका एक तरे म्हाका हांसोय आयल्यो, पूण तो सिरियस आसलो. मोगाच्यान म्हाका सोमया सोमया म्हणटलीं, सक्रामेंता मुखार येवन दिंबी घालतलीं, हात वयर करतलीं, दोळे दामतलीं, हात जोडटलीं आनी घुमटी आड घालतलीं. सर्गींच्या राजांत रिकतात म्हणली गॅरंटी ना. हें स्पश्ट जावं दी तुमकांय म्हाकाय. हांवें हुशार दिंबी घालून हात वयर करून दोळे दांपोवन घुमटी आड घालूंक म्हाकाय खुशी जाता.
पूण ताचो अर्थ हांव सर्गाक येता म्हणे सोमया तुका सोमी म्हूण मानून घेता म्हळ्यार सोमयान सांगले बरी उपरांत देवाच्या उतराचो नियाळ करूंक आमकां नॉट एवरी वन हू कॉल्स मी लॉर्ड लॉर्ड विल एंटर द किंगडम ऑफ हेवन. बगार सर्गी आसच्या म्हज्या बापाची खुशी देव मोगाच्यानो असलो एक अवकाश देवान आमकां दिला आसता. आमी सक्रामेंता मुखार आमी आयले हांव दिंबेर पडले हांव हात वयर केले आमी बोब मारली सोमया तुका म्हजो सोमी म्हूण वळखून घेता. सोमी म्हूण वळखूनच घेवंक जाय. फाटीं सरचे विशय ना. नांगराक हात धरून फाटीं पळयतलीं सर्गीच्या राजाक योग्य न्हय म्हूण सांगून सोमयान सांगलां जाल्यार सोमया सोमया म्हणलीं. जर तर सोमयान सांगलें करनात जाल्यार सान लुकाचो वांजेल 9 अध्याय ओळ 60 आनी 2. लुकाचो 9 अध्याय ओळ 60 आनी 2. नांगराक हात धरून फाटीं पळोवंक ना. मोगाच्यानो ही कृपा आमी मागून घेवया. देखून म्हज्या सोमया म्हज्या देवा हे शब्द सान थॉमासाचे आमचे न्ही. म्हज्या सोमया आनी म्हज्या देवा माय लॉर्ड एंड माय गॉड म्हणून त्या दिसा सान थॉमासान म्हणलें आनी त्या दिसा थॉमासाचो भावार्थ दृढ जाल्लो. आज अंगासचे आमी आनी हजारांनी लोक हर एका मंगळारा दिसा कुळुरान जावचें आराधन टीव्हीचेर जावंक पुरो युट्यूबाचेर जावंक पुरो हजारांनी लोक पळोवन आसा. तांकांय आपोवने आज आमचो भावार्थ दृढ जायचें. सोमया तूंच म्हजो सोमी आनी तूंच म्हजो देव असल्या भोगनांनी असल्या एका उर्बेन बरोवन आमी सकयल देंवून वचूंक जाय. वयर आयली आमी सोडून निगी जो कोणाक आयल्यान सगळां वयर सोडून आयलीं असलो अनुभव आमकां आज जायचे. आनी तो वळ जाल्ल्या वेळार सोमया तुजें आराधन हांव करतां. सर पडोवन तुका वंदिता आनी परत म्हजो सोमी म्हूण तुका मानून घेता. सोमया तुजी स्तुती गाता तुका महिमा दिता. परत पळया हे शब्द सोमया तुका महिमा दिता. सोमयाची उतरां जर तर आमी उडास केली जाल्यार मातेवाचो वांदेल 5वो अध्याय ओळ 16. तुमी पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार मागीर निमाणे 16व्या वाक्यान जेजू म्हणटा तुमची बोरी कामां हेरां पळोवन दीत आनी सर्गी आसच्या बापाक ती महिमा दिवन दीत. आमी हांगा आराधनाक आयिल्लीं पळोवन लोक देवाक अर्गां दिना. आराधन जावन फाटयेचें पळोवन लोक देवाक अर्गां दिना. आमी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हळें म्हूण सांगून लोक देवाक अर्गां दिना. पूण आमी आराधन करून फाटीं गेल्या उपरांत कांय तरी इल्लेशें बरें केलें जाल्यार तुमचीं बोरीं कामां पळोवन दीत आनी सर्गी आसच्या बापाक तीं अर्गां दिवन दीत. पोर आयतारा दिसा वांजेलाच्या मिसाचो वांजेल कुतें आसलो तातूंत निमाणी ओळ 30. तुमी एकामेकाचो मोग केल्ल्या उर्वीं तुमी म्हजे सीस म्हणून हेरांक कळीत जातलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. तर मोगाच्यानो आमी गायलेलें हें गायन फकत गायन न्हय, हें आमचें जीवन. गायन आमच्या जिवनांत बदलातना आमची जिणी बदलाता. सोमयाक मनवाली ती जाता. परत एक पोटी आमी उबे रावया आनी हें गीत आमी परत एक पोटी खऱ्या अर्थान हें गावचें आमी प्रयत्न करया. सोमया तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता. दनिया तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता. सोमया तुका अर्गां दिता. दनिया तुजो मोग करता. सोमया तुका अर्गां दिता. दनिया तुजो मोग करता. तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हजो मोग करता. तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हज्या सोमया
सोनिया मोजा देवा हालेलुया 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 सुरपोडोड वंदितांदलिया आराधन हांव करता सुमिया सुरपोडोड वंदितांदलिया आराधन हांव करता सुरपोडोड वंदिता मोसो सोमी मनमा नून गेता हांव करता सुरपोडून वंदिता म्हजो सोमी मनमा नून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा मोजा सोमिया मोजा देवा हालेलुया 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 गाता सुनिया तुका महिमा दितानलिया तुझी स्तुती गाता सुनिया तुका महिमा दितानलिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता so so me तुझी स्तुति गाता तुका महिमा दिता माझो सो मी पण मानून घेता मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा हालेलुया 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 काळजांतावन थोडो वेळ सुम्या कमी मौनपणी अर्गां दिवया होगलाप दिवया ताणें केल्ल्या सकट बऱ्यापणा पासून पयल्यान पयलें ताणें आमकां बरी भलायकी दिल्या गेलो तो सगळो हप्तो ताणें राखून सांबाळून व्हेलें आज आमकां हातापांयांक सुटसुडाय दिवन हांगा सोलून येवंक फावो केलें सकाळीं आमी जेवल्या दनपारांक आयिल्लें पोटाक घालें आमी सांजेरी कंडी सावन आमकां कायलें जेवंक आसतलें कालच्या रातीक आमकां बरो सुशेग मेळ्ळो पोरच्या रातीक आमकां बरो पावस मेळिल्लो कितलीं देवाचीं बेसांवां आमचेर आसात मौनपणी नियाळ कर्ण
निरंतरी काळजाच्या गुंडायेतावन आमी अर्गां दिवया आनी थोडो वेळ अर्गां दिल्या उपरांत आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावन पवित्र आत्म्याची ससाय मागोवन ताचे उपरांत देवाच्या उतराचो नियाळ करूंक आसा. पूण वो थोडो वेळ मौनपणी ते कितें सूख येतात ते काळजांत तावन येवं दीत. ते आमचे सांगचे सोबदू सुमयाक मानवून दीत. ते आमचे सोबदू सथान आनी आत्म्यान येवं दीत. आनी तेच सोबदू आज आमी फाटीं वेताना मुखल्या दिसांनी आमचें जिवन जावं दीत, आमचें गायन जावं दीत. लुकाचो वांजेल 11वो अध्याय ओळ 13 एक वाक्य तुमी विसरूंक नजो. सांग लुकाचो 11वो अध्याय ओळ 13. थंयसर जेजू सुरवेर मागा सोदा बोडया सगळें म्हणटा, तुमकां मेळटलें म्हणटा. पूण 13व्या ओळीक पावतना कितें मागा जय गे म्हूण सांगून थंय स्पश्ट करता. तो म्हणटा, जर तर कोठे तुमी तुमच्या भुरग्यांनी विसारल्या वेळार बऱ्यो संगती दितात जाल्यार तांती मागल्यार इच्छु दिनांत या हेर कितेंय मागल्या वेळार जीवदाळ दिनांत जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाप लाल येवन मागतल्यांक पवित्र आत्मो कितल्या वर्त्या मापान दिना जायत. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आमची हर एकल्याची क्रिस्तांवांची जेजूक सुमी म्हणून वळखून मानून घेवच्या मनशांची जिणी पवित्र आत्म्यान भरलेली जायचे. ह्या वेळार आमचे हात उसवून धरन पवित्र आत्म्याचें एक मोठवें गीत गावया. देवा, तुज्या आत्म्याक आमचेर तूं धाड. आमचें जिवीत तुज्या आत्म्याच्या धेन्यांनी आनी फळांनी भरलेलें जावं दी म्हूण सांगून आशेवन हें गीत आमी गावया. पवित्रज्ञा आमचे देवोण ये तुका आमचे बदल संतोष हाडून ये. ही पवित्रज्ञा आमचे देवोण ये तुका आमचे बदल संतोष हाडून ये. गुरचे तसले परचे पावोंके परचे तसले परचे पावोंके अस्कत मोणाच्या सक्तेन भरोंके अस्कत मोणाच्या सक्तेन भरोंके. ये पवित्रज्ञा आमचे देवोण ये तुका आमचे बदल संतोष हाडून ये. कश्टांतल्याचे रुदान ताबोंके कश्टांतल्याचे रुदान ताबोंके नितीन सुस्च्या प्रेरण जावन ये. नितीन सुस्च्या प्रेरण जावन ये. पवित्रज्ञा आमचे देवोण ये तुका आमचे बदल संतोष हाडून ये. ये पवित्रज्ञा आमचे देवोण ये तुका आमचे बदल संतोष हाडून ये. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवे आसो. मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो 7वो अध्याय ओळ 12 एकच ओळ. हाका भांगाराचें नियम म्हूण सांगून गोल्डन रूल म्हूण सांगून तकलें नांव दिलां. आनी कोंकणींत ह्या वाक्याक धर्माचो सार म्हूण सांगून
तकले नांव दिलां. मातेवाचो 7वो अध्याय ओळ 12. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हो सुसार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हो सुसार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हो सुसार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. हेरां धांवन आमी कितें आशेतां तेंच हेरांक करया. सुमयाचीं उतरां. हेरां धांवन आमी कितें आशेतां तेंच हेरांक करया. सोंप्या उतरांनी. मनशापूत हेरांक साखरेक लागोंक म्हूण आयिल्लो न्ही, बागार तोच हेरांची साखरी करूंक म्हूण आयिल्लो. मातेवाचो वांजेल 20वो अध्याय ओळ 20 आनी 8. मनशापूत हेरांक ताच्या साखरेक लागोंक आयिल्लो न्ही, तोच हेरांची साखरी करूंक म्हूण आयिल्लो. आनी ताणें केल्या, करून दाखयलां. वाचलें एक गडीत अशें आसा, तुमी आयकलां आसतलें कोण ना. गुंड एक खणी, तातूंत वेगान उदक वळतें आसा, ताका एक शीर पांपाळें, मस्त उबा रायर. दोनी कुशीन पर्वता भशेन जागे. 2 कुशीं तावन 2 बोकड्यो एकाच वेळार पांपाळ्याचेर ह्या कुशीची तिशिल्यान वचोंक आशेता, तिशिली इशिल्यान वचोंक बैसरल्या. मोदें पांपाळ्यार दोनी सांगाता मेळ्ळ्यो. थोडो वेळ दोनी रागान शिंगांक शिंगां लावन रावल्यो. तुवें फाटीं वसा जाय म्हूण तिचें हट्ट जाल्यार तुवें फाटीं वसा जाय म्हूण आनी एकल्याचें हट्ट. थोड्यो वेळ रावल्या मागीर एक बोकडी थंय बसता आनी एक बोकडी ताच्या वयल्यान पांय दवरून उतरून आनी एका कुशीक वेता. मागीर आनी एकी उरता आनी दोगी शिमट्यो अश्यो अश्यो हालोवन, बोकडेच्यो शिमट्यो अश्यो कुशी जाल्यार कुडी हालयतात बऱ्यो अश्यो अश्यो कर हालोवन ती इश्ल्या कुशीक गेली आनी एक त्या कुशीन गेली. जर तर हट्ट करून रावल्यो जाल्यार ह्या त्या अशीर पांपाळ्यार हांडून पडल्यो जाल्यार दोनी त्या पाताळाक पडोवन पेंकाट मोडतेंगी ह्या जीव सुवेतो की कळीत ना. आतां जीव वाचलो मात न्ही, एकामेकाचो संबंदी वाडलो. ते मात न्ही, त्यो दोनून तासच्यो ना. तांच्या फाटल्यान कांय बोकड्यांची लायनी आसतली, बाकीच्यांकी तांणी एक लिसांव शिकयलें आसतलें. कांय इल्लें बरें केलें म्हूण सांगून दोगांयकी संतोश भोगलो आसतलो. मोगाच्यानो हो संवसार सर्ग करूंक जेजून दिल्लें हें भांगराळें नियम उडास दवरूंक सगळ्यांकी सुलाभ. 7 आनी 12 जुदेवांक हे एक विशेश आंकडे. 7 तांकां एक प्रमुख, कित्याक म्हळ्यार तुमी जुदेवांच्या हेब्रेवांच्या लॅम्पाची स्टँडां पळयलीं जाल्यार ताका 7 दिवे लागतात. 7 संपूर्ण घे. ताणें ताका अर्थ दिला. 2 कान, 2 दोळे, 2 नाकाचीं पुडां आनी 1 तोंड घे. देखून 7 तांकां बारीक गरजेचें. वातीच्या स्टँडाक 7च आसता तांच्या. हें 7 नंबर कित्याक दिलां आमकां कळीत ना. देवाची ही मांडावळ आसतली
मातेवाच्या 7व्या अध्यायांत आनी ओळ 12 पडल्या. 12 तांकां भारी गरजेचें. धाकटे प्रवादी 12 आसात, 12 आपोस्तल आसात आनी 12 कुळयो आसल्यो. 12 तांकां प्रमुख आनी सगळें सांगाता घालून एक संपूर्णता दिवच्या पासत अशें पडलांगी आमकां कळीत ना. या तशें जाय म्हणूच त्या अंक्याचेर अशें बरयलांगी कळीत ना. पूण उडास दवरूंक सोंपें मातेवाचो 7वो अध्याय ओळ 12 हो संवसार सर्ग करूंक देवान दिल्लें भांगराळें नियम. भांगराळें नियम थोडे पोटी गुरपूरच्या त्या सांग्यार तशें घडटा. थोडे पोटी ताचेर एक बस आनी एक कार पास जाता. 12-17 वेल्यार थोडे पोटी कळनासतना जाल्लीं आसात गडितां. 2 कुश्चेनी 2 लॉरयोगी या एक लॉरी या एक बस सांगातात सुटोवन तितके मुखार म्हणशेर वेतात. मागीर तितकेशे थोडे पोटी 2 जाण तितकेशे हंकारी दाखयतात. मागीर थोडे रावतात, लायट घालतात, हॉर्न करतात. मागीर कोण एकलो म्हणटा वण्णी आबा तूं वच, तो फाटीं वेता. हेरांनी म्हाका वाट सोडीचे म्हूण सांगून 2 चिंतात. पूण कोण एकलो वाट सोडता. मोगाच्यानो देखून संवसार मुखार वेता. हे नियम जर तर आमी मोडलें जाल्यार संवसार मुखार वचना. थोडो नियाळ आमी करचो भोव गरजेचो. पवित्र पुस्तकांत पोरण्या सोल्यांत असलेंच थोडी वाक्यां दिल्यांत. पूण ती सकारात्मक न्ही, पॉझिटिव्ह नात, नेगेटिव्ह तरान आसात. हेब्रेवांचो इब्रू लोकांचो तांचो महान फुडारी हिल्लेल तो म्हणटा तुका कितें बरें लागना तें तूं हेरांक करिनाका. नेगेटिव्ह तरान तुका बरें लागना तें तूं हेरांक करिनाका. तो बी ताच्या पुस्तकांत 4थो अध्याय ओळ 16 तुका बरें लागनातलें हेरांक करिनाका. स्पश्ट उतरां तुका बरें लागना तें हेरांक करिनाका. किर्तन 15 ओळ 3 म्हणटा कोण हेरांक वायट करिना तो सर्वेस्पराच्या पर्वताचेर सोडून येवं दी. कोण हेरांक वायट करिना तो सर्वेस्पराच्या दोंगरार सोडून येवं दी. पूण जेजू म्हणटा कोण बरें करता तो पर्वतार सोडून येवं दी. जेजूच्या उतरांचो अर्थ तो नेगेटिव्ह या नकारात्मक संगतीत नात. कोण बरें करता तो वयर सोरून येवं दी. आनी जर तर आमी सगळ्यांनी हे नियम पाळले जाल्यार ह्या संवसारांत लढाई आसची ना. लढाई बिलकुल आसची ना. कोर्ट केस म्हणली आसचीच ना. हांव कितें हेरांनी करी जाय म्हूण आशेता जर तर हांवें तांकां केलें जाल्यार म्हाका हेरांनी वाट दी जाय म्हूण आशा आसा न्ही. हांवें तांकां वाट दिल्यार समस्या मुग्धाले न्ही. म्हज्या घरा एक रिक्षा येजे, म्हज्या जालाक एक रिक्षा येजे म्हणून म्हाका आशा आसा न्ही गी. अरे तांच्या घराक एक रिक्षा वचून दिने म्हजो एक माड काडूंक पडल्यार इवण्णी. हां त्या दाळा तोपता. देखून हें सांगूंक बारी सुलाभ मोगाच्या न्हू. ते हिंदीन सांगणी अशी आसा जब चाकू दूसरे के सीने पे घुसती है तो बड़ा मजा आता है. दर्द तो तभी होती है वो अपने सीने पे घुसता है. सुरी आनी एकल्याच्या पोटाक तोपताना बारी खुशी गई. सुरी आमच्या पोटाक तोपताना न्ही दुखचें. देखून जेजूचे नियम आमी समजून घेतल्यार आमकांय इल्लेशें दुखाचें दोळ आनी एकल्याक बरेंपण जाता. म्हणटन आमी कशें हें समजून घेवचें. जायते पोटी आमचें राजांव आसा टिचर बरें करून शिकयना. टिचर शिकयना. पुता तूं इल्लें शिकोवन वचने. तूं 1-2 पोटी वाचून वचने. टिचरीन इल्लें सांगलें तुका समजातलें. आनी हाच्या फाटल्यान मस्तू राजांव आसा. भुरग्यांनी म्हणचें पास जाल्यार हांव जाल्लो, फेल जाल्यार टिचरीन केल्लें. दुरसोने टिचरांक पास जाल्यार हांवें जाल्लें, मार्क्स हांवें काडिल्ले, उणें मेळ्ळ्यार तिणें दिल्लें. पुता तूं टिचरीक दुरसा नाका. टिचरीन तुका बरें शिकय जाय म्हूण तुका आशा आसा. तूं इल्लें वाचून 1-2 पोटी सर्तीक वाचून वचने. रातीक 1 अर्दो घंटो सडीत वाचने.
तुका समजतलें. कॉर्पोरेशन नितळ करिना, आमचो कचरो व्हरिना म्हूण सांगून आमचें राजांव आसा ते नितळ करनात. अरे तूं मेळें करचें उणें करने, तूं मेळें करचें उणें करने. ते एक ल्हानशे स्किट्ट फॉर्माचेर व्हडल्या व्हडल्या बिल्डिंगांनी पळय ती कचरो व्हरूंक म्हणून मनशां आसा तांकां कचरावाली म्हणून आपयतात. आनी चिरको भितर तावन बोमार घालता, आवयक सांगता मम्मी कचरावाली आयल्या. देखून मम्मी म्हणटा पुता कचरावाली ती नहीं, ती कचरा साफ करने वाली. कचरा वाले तो हम हैं, कचरो आमी करचो पुता, कचऱ्या वाले आमी, कचरो आमचो आमी केल्लो. देखून थानी नितळ करी जाय. तूं मेळ्ळे मेळ्ळे कडेन उडोवचें बंद करने, तूं उडोवचें बंद करने. तुज्या पेट्याक व्हरून कित्याक आनी एकल्याच्या गिटी कडेन मेळें करयताय, तुज्यात इतलान करयने. राग येवंक बरो. मस्त जाणांकी सवया पेट्याक एक सांकळीक धरून व्हरून आमच्या पेट्याक तांच्या गेटी कडेन व्हरून मेळें करवचें. ह्या हांगा मात जाता, खंयच्याच गांवांत जायना. थोड्या गांवांनी पेट्याक व्हरतना आतां ग्लावज घालून वचोंका, पेट्यान मेळें करच्या प्रास पयल्यान धरून प्लास्टिकान घालूंका. नाल्यार दुसरे तो पेटो आनी तो दोगी मनीस त्या वाटेन चलचे नात. मोगाच्या न्हू, डॅडीन दिजे म्हाका, मम्मीन दिजे म्हूण आशेत आयने. आतां 2 म्हयने रजा आसली, कांय इल्लें खंय येयलेशें काम करन तुवें येयलें डॅडीक दिल्यार कितें जाता पुता. 14 वर्सां सकयल्यांक काम करूंक जायना. 14 वर्सां वयल्यांनी 2 म्हयने फकत भोंवडी मारून करसिले न्ही. कांय 2 म्हयने खंय इल्लेशें काम केलें जाल्यार बुकांचे पयशे जाते न्ही पुता. डॅडीचें इल्लेशें वजन उणें जाते न्ही, ताणें इल्लें रगत हाटोवचें उणें जाते न्ही पुता. तुवें डॅडीक कांय इल्लें दिल्लें जाल्यार. कितलेशे जाणांचें राजांव आसा, व्हंकाल म्हजो मोग करिना, तूं इल्लो सड कर न्ही. ह्या न्हवरो म्हजो मोग करिना, तूं इल्लो सड कर न्ही. ताचो वसो ताका मागीर लागतलो, तोय मागीर करूंक सुरू करतलो. म्हाका कोणीय पळोवंक येना, जायत्यांचे राजांव मोगाचें म्हाका कोणीय पळोवंक येना. पूण थोडो वेळ बसून उलयतना विचारल्यार बाये तूं मनी तांगतना कांय पळोवंक गेल्ली गे कोणाय की तोंड ल्हानशें जाता. इंगू तिंदा मंगना आगे म्हणलें बरें ल्हानशें करन बेजारा येवन बसतात. म्हळ्यार वचोनात पळोवंक. आतां म्हाका पळोवंक येचें, आतां म्हजे पांय चलनात. हेरांनी तुका कितें करी जाय म्हूण तूं आशेताय तें तूं कर न्ही. आज फाल्यां कोणपणी तुका पळोवंक येतलीं. म्हाका विचारलें पुरा देवान दिचें. देखून थोड्या जाणांक देवा कडेन खंडापटे राग न्ही. थोडी आयतारा मिसा घेना देखून रागान खंय देवा कडेन राग खंय. देवान म्हाका विचारलें पुरा दिवना. अरे कोणाक खालें म्हूण दितलो, कोण एकलो पावस दी म्हूण मागता आनी कोण एकलो आज पाकें काडलां पावस नाका म्हूण मागता. देव कालें करतलो, करतलो कालें. देवाचें एक स्तुत. पूण थोड्यांक राग. देवान हांवें विचारलें पुरा दिजें. अरे बाबा तूं इल्लें देवाक दिनें कांय म्हणी. विचारया आमकां सामी. आनी थोड्यांचें आमकां बरें याजक बरी धर्मीकां जाय जाय. तो एक शब्द आसा, याजक धर्मीक न्ही, आमकां बरें जाय जाय. अरे बाबा पयलीं तुज्या एका हुशार भुरग्याक धाडणें, हुशार आसल्याक धाडणें. एकलोत्ता म्हाका एकल्याकच धाडणें. तोय देवान तुका दिजें म्हूण नातलो, धाड ताका बरो याजक जावन येतलो फाल्यां. मोगाच्या न्हू, ताका कॉन्वेंटाक धाडणें, बरी सिस्टर जावन मागीर उपरांत कुळुराक येवंक की पुरो. हेरांनी म्हळ्यार कोणाच्यागी भुरग्यांनी सिस्टर जाय जाय आनी कुळुरांत येवन तांणी सेवा दी जाय. तांणी मागीर कांय आसरे चलय जाय, आमकां म्हातारी जातना आमकां पळय जाय. कशी आशा. हेरांनी तुका कितें करी जाय म्हूण तुज्या दुवेकी धाडणें. ती एक बरी एक सिस्टर जावं दिनें, ती आनी खंय वचोन बरी सेवा दिवं दिनें. दितली तिका कित्याक वंडरताय फाटीं पडी नाका. आनी जायते पडी आमचेय राजांव आसा, लोक जिवाळना. अरे तूं या जाका, तूं तिगे जिवाळ जाने. तूं कित्याक तुज्या लोकांक दुरसाताय. लोक जिवाळना, उर्बाना, मागण्याचो स्पिरीट ना. अरे तूं मागण्याचो मनीस जाने. तूं दिंबेर पडून अर्दो घंटो मुक्काल घंटो मागने. तुका पळोवन म्हणी थोडे म्हणी मागतले.
असल्यो जायत्यो संगती आसात जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी आशेतात तें तुमी तांकां करा, संवसार बदलतलो. सारकें पळयलें जाल्यार आमी घेतिल्लें जायतें न्ही, कितलें आमी घेतलां. जल्माली आस्पत्रू आमी बांदली न्ही, आमी शिकलें इस्काल आमी बांदलें न्ही, आमी घाल्लें हें वस्तुरू आमी वळुलें न्ही, आमच्या आंगार आसचे हर एक संगती आमी केल्ल्यो न्ही मोगाच्यानो, कोणेंगी कर आमकां दिल्यो. आनी की हेरांनी दिजे म्हूण चिंतलें जाल्यार आमकां दिवंक आमच्या आवक पावचें ना. निराशी जातले हांव, आमी देदेस्पर जातले हांव. निमाण्या अंताचेर हांवें कांय दिवं ना न्ही. मस्तू जाना मोगाच्यानो, मस्तू जाना एक प्राय जावन एक मरणाच्या तणीर पावतना जायती तोंडांक बेजाराय आसा. हांवें तें करी येतें आसलें कोण ना, हांवें तें करूंक ना, हांवें हें करूंक ना. मस्तू जाना बेजारायेन मरणाच्या तणीर पावतात, पावूंक नजो. देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी आशेतात आजच करूंक प्रयत्न करचें, कांय पूण इल्लेशें करचें आमी. हेरांनी दिवना म्हणून, हेरांनी आमचे पासत करूं ना म्हणून कंतू सारन बेजारायन बसच्या की हेरांचो संतोसू कांय इल्लोसो वाडोवचें प्रयत्न करया. देखून जेजू म्हणटा, वेदी मुखार तूं तुजी काणी घेवन येताना ताका या तिका तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका भोगता जाल्यार ताणें येवन सॉरी म्हणचें नाका, तूं वच, तूं सॉरी म्हण. तुज्या दगल्या खातीर कोणी एकलो दावो मांडटा जाल्यार शेलोय दी. एक मैल चलोवंक तुका फोर्स करता जाल्यार, वत्ताय करता जाल्यार 1-2 मैलां चल. दाव्या हातान केल्लें उजव्या हाताक कळना जावं दी, करूच रावचें. तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड, मागीर हेरांचें किसार काडूंक प्रयत्न कर. सुमयाची उतरां हर एक अंतर ह्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जेजूची उतरां आमकां सिधा काळजाक लागचें तसलीं. तुज्या दोळ्यांतलें काड, तूं समाजा, तूं कांय पूण इल्लेशें कर, तूं कांय इल्लेशें दी. मोगाच्यानो उतरां स्वस्थ सुमयाची एक घडीभर मावून रावया. ही उतरां आमच्या काळजांत, हाच्या मनांत निरंतरी गोवा जाय. माते वाचो 7वो अध्याय ओळ 12. हेरांनी तुमकां कितें करी जाय म्हूण तुमी आशेतात तेंच तुमी तांकां करा. हेरांनी आमच्या विशयांत बरें उलय जाय, आमकां कांय इल्लीं गिफ्टां दिजय, आमकां सक्कडी उण्या मोलाक दी जाय. हें चिंताप आसा आमचें तेंच आमी हेरांक केलें जाल्यार हेरांचें जिवन नंदन जावचें ना गी. हे सक्रामेंतांतल्या जेजू आमकां असली कृपा आयच्या दिसा तूं फावो कर. आमेन. दिनभर आमी पडया आनी आमच्यो तोड्यो करचो. विशेश जावन बऱ्या भलायके पासत आमी मागया. मोकळा जेजू, पोर आयतारा दिसा आमी सगळ्या दियेसीजेंत पावसा खातीर दिंबियर पडोवन हात वयर करून एक आमच्या बापा 5 नोमान मरये, एक आनंद बापा गवळी बापांच्या आदेशाकाल मागलें. आनी सांज जाताना खंय तावन मोडां आयलीं, खंय तावन तो गडगडो आयलो आमकां कळीत ना. सगळ्या आमच्या गांवार पावस पडलो. बावार्थान मागलें तूं इन्कार करिनाय म्हूण सांगून सोम्या तुवें सांगलें. मागा तुमकां मेळटलें म्हूण तुवें बसायलें. तुजी हर एक बसावणी संपूर्ण जाता सोम्या. त्या पासत ह्या घडये व्हडा बावार्थान आमच्यो तोड्यो गरजो तुजे समोर आमी दवरता. मोगळा जेजू, तुजे समोर ह्या घडये हांगासर आसच्या तुज्या भुरग्यांची मागणी, ताच्या काळजाचे अत्रेग, तांची आशा, जी स्वप्नां ती घेवन हांगासर आयल्यान तुका सक्कड कळीत आसा. सोम्या तांकां हर एकल्याकी तुज्या पवित्र हातांनी तूं आपड. कोण मोतीचें समाधान आशेता तांकां सोम्या तूं समाधान दी. जो कोण कुडीची भलायकी आशेता तांकां भलायकेचें देणें दी.
जो कोण तांच्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावं दी म्हूण आशेवन तुजे मुखार लालयोन मागता सोम्या तांकां तूं निराशी जावंक सोडिनाका. जो कोण हर एका दिसा सोम्या आमकां दिसपडतो ग्रास दी कुटुंबाची जबाबदारी भुरग्यां बाळांक बऱ्या तरान पोसूंक आदार मागतात सोम्या तांकां तूं खाली हातांनी आज फाटीं धाडिनाका. जो कोण परगांवाक वचूंक आशेता ह्या परगांवांत कोणा एकल्या बरें काम आशेता या कोण एकलो या एकली आमची भाव भयणी बरी जिणये संगातीन मुखल्या दिसांनी एक लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करूंक आशेन तयार रावता सोम्या तांकां तूं निराशी जावंक सोडिनाका. बेगीन आमच्या भुरग्यांक इस्काल प्रारंभ जावचें आसा. आमच्या सकड भुरग्यांच्या वडिलांक त्या इस्कालाचें फीस कितें बांदूंक आसा तें बांदूंक तांकां तूं तांक एक वाट तूं दाखोवन दी. कोणाक चड कश्ट आसा सोम्या तांकां बऱ्या मनाच्या जावंक पुरो इगर्जेच्या या सिवोडीपीच्या या उदार मनाच्या दानी मरिफात तांकां तें फीस बांदूंक सोम्या तूंच एक वाट दाखय. कोणाचीं घरां आजुनी तिके रिपेरी करूंक बाकी आसात. पावस आयलो पावस माथ्यार म्हणले बरी आयला थोडे दीस बाकी उरल्यात पावसाक सोम्या तांणी तांचें घर वेळार रिपेरी करूंक तांकां कोण ते कामाचे मनीस तांणी वेळार येवन तें काम आखेर करूंक सोम्या तांकां तूं आदार दी. कोण ह्या घडी आमच्या फिरगजेची ह्या हेर आमच्या मोगाची मनशां आस्पत्र्यांनी कश्टून आसात विशेश जावन मारे कार पिडे वरवीं जिणयेंत बरवोसो सांडल्लीं आमची भाव भयणी आसात सोम्या तांचे पासून आमी मागता. Hallelujah. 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 एक घडी बरो तुमी कितें आज आशेवन आयल्यात पावडतान सक्रामेंतल्या जेजूच्या पांया तळा दवरा. उपरांत आमी सगळां व्हडा बावडतान तें गीत आमी गावया. सोमी कंठी सावणी दिता. म्हजे सरशीन आयिल्ल्यांक भावार्थान म्हजे लागीं विसारल्यांक हांव रित्या हातांनी पाटी धाडिना म्हूण सांगून जेजून केल्ली ती बासावणी तो खंडी संपूर्ण करता. आमच्या बऱ्याक जर तर वय जाल्यार आमी मागलें खंडीत तो दिता. असल्या भावार्थान हें गीत आमी गावया. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. जेजूचो आशीर्वाद घेवंक येत्या व्हडा सक्रामेंत आमी गावया. येत्या व्हडा सक्रामेंता सुष्टांग नामा करुया पुर्विल्ल्या त्या रूपा
ममताचे दिव्या जसे बापा तसे पुता उल्हासाने स्तुतीसा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्या हसीता तुका दोघांच्या स्पिरिता समा स्वामी भावता कॅन्सर पिडेवरवीं एक भयण फाटल्या 2 वर्सां तावन कठीण कश्ट जाता. एक घडीभर तिचो उदास करन जेजू तुज्या पवित्र हातांनी तिका आपोड म्हणून मागया. प्रार्थुया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता खाल तुज्या कश्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना